सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू तू सलय म्हाका मोग करो तू शिकय म्हाका हात धरून तू सलय म्हाका मोग करून तू शिकय म्हाका हात धरून तू सलय म्हाका मोग करो तू शिकय म्हाका हात धरून तू सलय म्हाका मोग करून तू शिकय म्हाका मुझे लागी राव मुझे संगी मुझे लगी राव मुझे संगी आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू संस्कृते ते कळय म्हाका वाटणीचे दाखय म्हाका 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 मुझे सोवे कर जीवित नवे मुझे सोवे कर जीवित नवे आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोर आणि पवित्र आत्म्या सेवे वो आमचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू ताई मगाच्या भावान आणि भयण्यान तुम्ही हांगा कित्याक आयल्यात तुम्ही हांगा कित्याक आयल्यात एक एकले आयल्यान की दोगां आयल्यान की कुटुंबा सांगात आयल्यात कुटुंबा सांगात आयल्यात थोडी दोगांक घेवन आयल्यात पूण थोडी एक एकलींत आयल्यात हांचे पैकी कोण भागी एक एकली आयिल्ली भागी की दोगांक सांगात घेवन आयिल्ली भागी की सगळें कुटाम घेवन आयिल्ली भागी आज तुमकां कळटलें कुटाम आयलां जावं पुरो वत्ता एक बापो येता देखून बायली येता आवय येता आवय बापो येता देखून भुरगीं येतात पण आज एक एकली येवन जेजूच्या मोगान येवन जेजूक आयकूंक आयिल्लीं पळोवंक आयिल्लीं मेळोवंक आयिल्लीं उलोवंक आयिल्लीं ती बागी देखून आज तुमकां कळटलें वय की न्ही खंडीत वय देखून सभार फुडें दुसरी येतात म्हणून आमी येता आनी तशें तांचे सांगता पाटी येता तें मागणें जायना तें मंगण्णें जाता आज खरेंच तूं जेजू लागीं मागोवंक खुशी व्हरताय तर जेजूक मेळोवंक खुशी व्हरताय तर जेजू सांगता रावंक खुशी व्हरताय तर तुका आज तूं घे आनी ये जेजू सरशी आनी अशी खुशे मनान जेजू सरशी येवंक आमी सुकल्या तर जेजू लागचें भक्साने मागया हेरां येतात म्हणून आमी येयल्या तर हेरां लागचें भक्साने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पुदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडां तूं सरून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदां सांखवार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस प्राण देवा लागीं विनंती करत प्रार्थना सर पददा देव आमची काकलत करून
सर आमची पातखां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो. Sumia Kakluga Sumia Kakluga Krista Kakluga Krista Kakluga Sumia Kakluga Sumia Kakluga. महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बाबा. महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बाबा. ताका महिमा ससनाच्या ससना. ताका महिमा ससनाच्या ससना. हालेलुया आमेन. हालेलुया आमेन. हालेलुया आमेन. हालेलुया आमेन. हालेलुया आमेन. महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेसु ख्रिस्ता. महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेसु ख्रिस्ता. ताका महिमा ससनाच्या ससना. ताका महिमा ससनाच्या ससना. हालेलुया आमेन. हालेलुया आमेन. हालेलुया आमेन. हालेलुया आमेन. हालेलुया आमेन. महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्र आत्म्या. महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्र आत्म्या. ताका महिमा ससनाच्या ससना. ताका महिमा ससनाच्या ससना. हालेलुया आमेन. हालेलुया आमेन. हालेलुया आमेन. हालेलुया आमेन. हालेलुया आमेन. प्रार्थूया. सर्गींच्या बहुमोगळा बापा तुका करे कनिसा देवाक आनी तुवें धाडलेल्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमी सत मानून भावार्थान तशेंच एका मनान तुज्या लागीं मागोंक आनी सत जाणा जावन खरेंच तूं आमकां आयकताय म्हणलें तें मागणी आमचे स्विकार करताय म्हणून खऱ्या भावार्थान वर्षां फाटीं विश्वासपणान मागून कितें तुवें बसयलां तें जोडूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सिराक अवस्वर 30 आणि 5 ओळ 12 ते 18. सिराक चॅप्टर 35 वर्सेस 12 to 18. देवाची नीत. कित्याक सर्विसपोड नितीदार आनी तो पक्षपात करिना. दुबळ्या विरोध तो कोणायचोय पक्ष घेना. अन्याय जाल्ल्या मनशाचे मागणे तो आयकता. अनाथाचे विनवणेचो तो तिरस्कार करिना. विधवीच्या विळापाची बेपर्वा करिना. विधवीच्या पोल्या वयल्यान दुकान देंवतात न्ही. तिचे आस्कार सुस्कार दुकानचे कारण जाल्ल्या मनशाक गुन्यांवकार करतात न्ही. सगळ्या काळजान देवाची सेवा करता तो ताका मानवतलो. ताची मागणी कुपांशी पावतली. कालत्या मनशाचे प्रार्थन कुपांक तोपता. तो आपल्या शेवटाक पावसर विशेव घेवचे ना. मावोन्नतान जाप दिसर आनी प्रामाणीक मनशाक नीत करून दिवन आपलो निर्णय उसारिसर ते वगे रावचे ना. देवाचे उतर हें देवाची वडोवकार. वर्णो कोणा साहित्य सोबायच्या उतराची कितली सोबीत पावला ते संत सहस्त्र दूताची. वर्णो कोणा साहित्य
केली सोबायताच्या उतरांची घेऊन येता शांतेचो सांगो घेता तो कातो होरी गांवकार हाडलेता सोडवण तुका वाचयता घेऊन येता शांतेचो सांगो घेता तो कातो होरी गांवकार हाडलेता सोडवण तुका वाचयता कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडलेल्या दूताची वर्णून कोणा जायत केली सोबायताच्या उतरांची कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडलेल्या दूताची वर्णून कोणा जायत केली सोबायताच्या उतरांची धावून येता सेवाचो संदेश हाडटा देवाचो सर्वांक दिता बरवसो ससनाक भाळच्या जिणयेचो धावून येता सेवाचो संदेश हाडटा देवाचो सर्वांक दिता बरवसो ससनाक भाळच्या जिणयेचो कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडलेल्या दूताची वर्णून कोणा जायत ती सोबायताच्या उतरांची कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडलेल्या दूताची वर्णून कोणा जायत ती सोबायताच्या उतरांची दैविक मोग दाखयता सर्गीची कृपा लाभयता जिजूच्या उजवण चलयता सर्गीच्या राजा पावयता दैविक मोग दाखयता सर्गीची कृपा लाभयता जिजूच्या उजवण चलयता सर्गीच्या राजा पावयता कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडलेल्या दूताची वर्णून कोणा जायत ती सोबायताच्या उतरांची कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडलेल्या दूताची वर्णून कोणा जायत ती सोबायताच्या उतरांची. तिमोथेक दुसरें पत्र अध्याय 4 वळ 6 तावन 8 तशेंच 16 तावन 18 पर्यंत. सेकंड लेटर टू तिमोथी chapter 4 verses 6 to 8, then again 16 to 18. हांव आतां म्हाका बालिकसो भेटोवच्या स्थितेर पावलां. हांवें वेसो वेळ लागीं पावला. म्हजें झूज हांव बरें झुजलां. शेवट पर्यंत म्हजी दाव हांव धांवलां. म्हजो बवर्त हांवें सांबाळ्ळा. आतां नितीवंतपणाचो मुकुट म्हाका तयार दवरलेलो आसा. हो मुकुट नितीचो मुन्सिबेदार म्हणटात तो सोमी त्या निमाण्या दिसा म्हाका दितलो. म्हाका मात्र न्हय ताच्या येण्याक आत्रेगून आशिल्ल्या सोमेस्तांकी तो दितलो. म्हाका पयले फावटी तणकेक उबो केल्ल्या वेळार कोणूच म्हज्या पक्षेक रावलो ना. सक्तांनी म्हाका सांडून घालो. हाच्या खातीर देव तांकां गुन्यांवकार करिना जावं. पूण सोमी म्हज्या बगलेनूच रावलो आनी ताणेंच म्हाका घटाय दिली. देखून हेर जातीच्यांनी कान दिशें म्हजे मारिपात सुवार्थ संपूर्ण तरान परगट जाली. अशें शिवाच्या घसांतलो हांव बाचाव जालो. सर वायटांतलो आनिकी सोमी म्हाका निवारतलो आनी आपल्या सर्गींच्या राजान शाबीतवन पळयतलो. ताका ससनाच्या ससनाक महिमा जावं. आमेन. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोवकार. Hallelujah, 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 Krista jai jai. Hallelujah, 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 Krista jai jai. Krista jai jai, hallelujah, Krista jai jai. Hallelujah, Krista jai jai. Hallelujah, Krista jai jai. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सालुखा परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोमिया. लुकासो शुभ वर्तमान अवस्वर 18 आणि वळ 9 तावन 14 पर्यंत. Luke's Gospel chapter 18 verses 9 to 14.
फरिजेवाची आनी सुंकागारांची वापर. आपूण नितीवन म्हूण चिंतून आपणाचेर सपात येवन आसलेल्या आनी हेरांची बेपारवा करतल्या थोड्यांक जेजून ही वपार सांगली. एक फावटी 2 जण मागणें करूंक म्हणून वयर देवाळाक गेले. तांचे मदलो एकलो फारिजेव आनी एकलो सुंकागार. फारिजेव नीट उबो रावन आपणायतल्याक अशें मागणें करी लागलो, देवा, हांव हेर मनशां बरी लुटकार, अन्यायगार, प्रद्वारी न्हय. देखून हांव तुका अर्गां दितां. हप्त्यान 2 फावटी हांव उपास करता. सगळ्या म्हज्या आदायांतलो दांत 1 वंटो फारीक करता. पूण तो सुंकागार पयस रावन आपली दिश्ट सयत सर्गाक उबारूंक धैर्य घेनासतना फकत आपलें हृदय बोडोवन म्हणालो, देवा, म्हजी पातक्याची काकलूत कर. हांव तुमकां सांगता, हो मनीस देवाक मानवालो जावन आपल्या घरा फाटीं गेलो. पूण तो आनी एकलो ताका मानवालो ना. कित्याक आपणाक स्वर्त करता ताका देव खालतो करतलो आनी आपणाक खालतो करता ताका देव वर्तो करतलो. देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. आपणाक स्वर्तो करता ताका देव खालतो करतलो आनी आपणाक कोण खालतो करता ताका देव वर्तो करतलो. देवाचे उतार आयकून तेंच खालतेपण जोडूंक जेजूस अशें आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो. जिवनांत हांगा रितीर जाल्ली वस्ते रितीर. सांजेर 5:30 पयल्या दिसा आयतारा हांगा रितीर सुरू जाता आनी अर्दें वर पयलेंच आमी हांगा बसता. म्हजें सांगता हांगा वेदीचेर आल्तरीर सेवा दितली आनी 5:30 5 मिनटां आसता म्हणटना एका स्कुटरार ते 1 जण आयले. एकल्याच्या खांद्यार एक बॅग आसले. सुमार वेळ थंयच भायरच उलोवन आसले. हांव चिंतूंक पडलो हे कित्याक आयल्यात एका स्कुटरार. मागीर स्कुटर एका देगेक दवरले. 2 जण भितर गेले. एकलो इशिन भोंवंक लागलो. मागीर सुमार वेळा उपरांत हांगा आल्तारी आयल्या उपरांत आमकां कळना भायर कितें जाता म्हणून. तेगी भितर आयले. तेगी भितर आयले आनी एकाच जाग्यार सांगता बसले. अशें बसले की तकली जड जावन तांबडे तांबडे दोळे काण घेवन पुरासान येन म्हणल्या बरी, जागी नाका गे म्हणल्या बरी, कोणी वोण नाडला म्हणल्या बरी बसले. थोडे तांचे पैकी एकलो बसतालो उठतालो बसतालो उठतालो. म्हाका कळ्ळें हे कोणाक घेवन आयल्यात म्हणून. सांगाता आयले, सांगाता बसले आनी उपरांत सांगाता रावले एका कुडांत. आमकां एकाच कुडांत रावूंक जाय. म्हाका इल्लो दुबाव जालो. हे सांगाता आयल्यात, सांगाता बसल्यात, सांगाता एका कुडांत रावूंक कशी व्हरतात. कुटाम न्ही, गोबायल न्ही, ह्या आवय बापूय भुरगीं न्ही, ते 1 जण तरणाट. मागीर आमच्या वॉलंटियर्सांक हांवें सांगलें हे घट्ट टायट जावन आयल्यात, पियोवनी आयल्यात मात्र न्ही. थंय बॅग थकला धरतना हळे बॅग उक्तें करनाका म्हणून एकल्या सांगलें खंय. तेदा आमकां खात्री जाली. मागीर वचून ते हांगा भितर आसतना आमच्या वॉलंटियरीन चॅक करतना ताच्या बॅगांत कितें खांबो आसा, मागीर कितें ते हें आसात कितें म्हणटा ताका ते कोल्ड ड्रिंक्साचे आनी परत येतात न्ही बॉक्सां बरी. म्हाका कळना ते काले म्हणटात आनी बॉक्सांनी येता न्ही ते बॉक्स आसात. दुसरे दिसा सकाळीं उठून पळयतना पुराय त्या कचऱ्याच्या बास्केटींत 7 ते कितें म्हणटात क्वॉटरांचे गी म्हणून ते बॉक्सी आसात आनी काली केली बोतली आसा. मात्र 2 बियर टिन्नाय आसात. सांगाता आयिल्ले, सांगाता बसले, सांगाता रावल्ले. 5 दीस रितीर केली, कांय फायदो जावंक ना, कांयच फायदो जावंक ना. त्या दीस देवान म्हाका म्हज्या मतीन घालें. हांवें उलो दिलो त्या दिसतावन
कोणी खरेंच तुमची जिनी बदलून कशी व्हरता जाल्यार रितीर करूंक घेताला आका ताका हांकां ताका आपोवन हाडी नाकात. आतां काल न्ही पोरू हांगा वाडावळीची रितीर जाली. सांगात आयिल्ल्यांक आनी एक एकल्या आयिल्ल्यांक रेतीरचो प्रतिफळ कितें म्हणलें तुमकां समजता. आनी म्हज्या एका शिगोण्यात हांवें म्हजोय दाखलो दिलो. 32-31 वर्सां पयलें 40 आनी 8 जण येजक आमी लायक भावांनी दिल्ली रेतीर करता आसतना हांव देदस्पर जावन आसलो त्या दाळा कंगाल जावन आसलो कितें घडिल्ल्या घडिता विशांत. देखून एकलोच आयलो मुखार बसलो एका मुखल्या कदेलार आनी केदींच फाटीं पळोवंक ना कुशीकी पळोवंक ना. कोण आसात कोण नात म्हणलें म्हाका पळोवन वचूंक ना. एक 5 दिसांची रेतीर करता आनी उपरांत पळयता रावाजी गी वसाजी गी म्हणून. आज ताचो प्रतिफळ जावन तुमी म्हाका पळयतात फाटल्या 31 वर्सांत. हांव कितें सांगूं सोदता भाव भयणीनो हांगा आसात कुटुंबां समेत आसात तुमी आनी घरा तुमी कुटुंबां सांगाता हांव जाणा मागणें करतात आनी तुमी सांगाता मागणें करतना एका मनाची एका काळजाची जावन मागणें करतात. पूण हांगा येतना हांव पळयता त्या सगळ्या कुटुंबाचे सांदे कोणी एकलो या दोग मागणें करतात पूण उरलीं कुटुंबाची दंड गपचूप. आमी कितें वाचता अपोस्तलाच्या कृत्यांत 4 आनी ओळ 32 कितें म्हणटाय पळया. बावडत्यांचो तो मेळ एक काळज आसो एका काळज आसो आनी एक मन आसो एका मन आसो जाल्लो. देखून म्हाज्या मिसाच्या सर्वेर सांगलें कोण एक एकले आयल्यांत जेजूक वळखून आयल्यांत जेजूक सत मानून आयल्यांत जेजूक मेळोंक आयल्यांत जेजूक आयकोंक आयल्यांत जेजू सांगता बसोंक आयल्यांत. तुजें हर एकल्याचें मन हें एक जाल्यार मात्र हांगासर वो कितें म्हणटात मागण्याचो स्पिरीट आमकां दिसून येता. भावार्थ्यांचो मेळ म्हणटा ना भावार्थ कोणाचेर खरेंच जेजूक वळखताली जेजू थंय भावार्थ आसली कशें आसली एका भावार्थ्यांचो तो मेळ एक काळज आसो एका काळज आसो सगळ्यांची काळजां एक जाल्लीं आनी एक मन आसो जाल्लो आनी एक मनाची ती जाल्ली. जावंक पुरो एका कुटुंबाची न्ही ती भाव भयणी न्ही ती गोबायलां न्ही ती जावं पुरो कुटुंबाची सगळीं येवंक नात पूण जेजूक वळखताली. देखून हांवें सांगलें भावा भयणींनो ल्हाना व्हडांनो मेळोंक येया जेजू सौमिया. भावा भयणींनो ल्हाना व्हडांनो मेळोंक येया जेजू सौमिया. हांसून येयात नासून येयात आयकोंक येया जेजू सौमिया. हांसून येयात नासून येयात आयकोंक येया. कालच दनपार हांगा 1 वर तो 4 वर पर्यंत 3 वरांचे हांगा विनवण्याचें मागणें जालें वयमू. आनी विनवण्याच्या मागण्या वेळार व्हडल्यान एका भावान उबे रावन मागिल्लें तुमी आयकलां म्हाका नांव काडूंक नाका त्या भावाचें पूण तुमी आयकलां. म्हणजे घरचे हांगा येतात पाटी वचून रिती रिवाज्यो पाळटात मात्र न्ही ताच्या भियान हाच्या भियान हांच्या भियान तांच्या भियान ती जियेतात म्हणून. आयकोना तुमी आयकोना. देखून आज कितें गरजेचें भाव भयणीनो सगळे मागोंक वेतात सगळ्या संवसारांत हर एकलो मागता. तुमचे पैकी थोडे आतां आसात तुमी पयलें सांगलां म्हाका सोमारा एकल्या लागीं मागोंक वेताले आतां मंगळारा आनी एका लागीं आनी बुधवारा आनी कोणा कडेन ब्रेस्तारा आनी कोणा कडेन 7 दीस 7 कडेन वचून तुमी 7 जाणां कडेन मागतल्यात वयमू. मात्र हांगा आसले तुमी पयलीं मागोंक वेतल्यात ती गरजेक एका वराक आनी कशें मागतल्यात चिंतून पळया. हांगा आसलें जायतें तुमी आतां न्ही पयलींची गजाल सांगता एका काळार हांव आसलो भिये नाकात. कारकोळ गेल्ल्यात की ना तुमी भितर कितलो तेंप वेळ आशिल्ल्यात भायर कितलो वेळ आशिल्ल्यात वेळांगणी वचूना ते तुमी थंय भितर कितलो वेळ आशिल्ल्यात उरले कितले दीस थंय भोंवन आशिल्ल्यात पक्षागेर येवना ते तुमी भितर कितलो वेळ भायर कितलो वेळ मुडी पोसोना ते पूण शेतां वचोना ते ह्या भिकाऱ्यां कडेन बाळक जेवच्या पुण्य शेतां वचोना ते
भितर कितलो वेळ आशिल्ल्यात आनी भायर हेरां सांगात कितलो वेळ आशिल्ल्या फरक इल्लो उडास करा. आनी हांगासर तुमी येता सकाळीं येतात हांगा थोडीं 7 वरां पावता 8 वरां रेतीर सुरू जाता 7 वरां पावन बसतात हांगा 8 वरां केदार रेतीर सुरू जाता म्हणून आनी सांजे 4 वरां पर्यंत बसतात. भितर कितलो वेळ आसात आनी भायर कितलो वेळ आसात हाचो प्रतिफळ कितें आनी पयलीं आमी कितें प्रतिफळ चड लागी म्हणल्यार आमकां विचारया. कितलीं वर्सां आमी विबाडलीं मागणें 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 म्हणून. तें खरेंच मागणें न्हय आसलें. आमच्या कुटुंबांत बाब आमकां उठयतालो सकाळीं उठयतालो न्हीद आसल्यार मान उठयतालो आनी सगळ्यांनी मागत आसलें तो मागणें सुरू करतालो. आमी दोळे गोश्टून मागतले कितें मागतलो म्हाका गुर्तुना. बाय हाटयता म्हाका पुराय. सांजेर सकट नाम जाल्लेंत जेवच्या पयलें सकाळांक म्हणूंक आसलें तेर्स म्हणूंक आसलो 5 आमच्या बापा 5 नमान मरोवन हात उबारूंक आसले ताजे उपरांत इलो दिन तिलो दिन म्हणून लांब लांब पुरो आसले. वत्ता एक पयल्या कुंभारा खातीर वय सालती मागणी पुरो मागणी म्हणूंक आसली. पयलो कुंभार मेळचे खातीर क्रिस्माची जोतोन आमी करची आसली क्रिस्म दिवच्या खातीर. तुम्ही जायते जाण खाजार जाल्यांत खाजाराच्या दोतोनी गेल्यांत दोतोन वचून जाल्यार कितें जाता तुमकां एकामेका गांठयनात देखून. खंय आसा मागणें खरें मागणें देखून कितल्या वर्सां जावन हांव भोवमान आसा. काजारी जातल्यांनी काजारच्या दोतोनी वसा नाजाल्यार तुमकां फॉर्मां भरना जाल्यार ती सर्टिफिकेट मेळना जाल्यार तुमकां मागीर रेस्पेर करिनात वसा. पूण ताजे वानी चड गरजेचें काजार जावच्या पयलीं हांगासर एक रेतीर करची गुंडायेन दोगांयनी. पयल्या रेतीर मंदिरांत हांव तांकां उलो दितालो मात्र काजार जाल्ल्या उपरांत इमिडिएटली हनीमुनाक धांवनाका आनी कोणाक हनीमुनाक म्हणून परतून सांगात हाडिल्ल्या उपरांत परतून जेजूच्या पांयां तळा आनी 5 दीस आनी उपरांत पळया तुमचें जिवीत. आज मागता आमी मागता कितें मागता. हांवें सांगलां न्ही हांव ल्हान भुरगो आसतना म्हाका व्हडली मागीर मागोवंक शिकयलें. कितें शिकयलें म्हज्या आवयच्या आवयन म्हाका मागोवंक शिकयलें. आतां एवढो आसा जेजू म्हाका कोको दी मेमेंदी मोगान तुज्या कोको मेमे खातलो पापो दिल्लो नेस्तलो मोगान तुज्या कोको आनी पापो मागोवंक शिकयलें. कितें दी कोको दी मेमे दी पापो दी. आज आमी तें मागता हांगी आज आमी तें मागोवंक शिकले हांगी संवसारीक गरजां खातीर आमी मागता हांगी. खंय हाडलां पळय तुका आनी म्हाका आमकां समयान फाटीं वचूंक जाय गुंपिनाल्ली गोविंदा जावंक जाय. ही जानवाय ही कृपा वो संतोष वो उल्हास वो एकवट वो मोग मातणी ही देणी ही फळां आमी जोडिल्ल्या ते पयले आमच्या मागण्या वरवीं. जेजू सयत भांबने जेजू सयत आवय बापाय तो 12 वर्सांचो आसतना ताका तेंपलाक आपोवन व्हरतात वय मू. आवय बापाय गुंपिनाल्ली गोविंदा जातात पूण जेजू गुंपिनाल्ली गोविंदा जायना. लुकास वांजेला वचो 2:40-6 ऐका कितें 40-6 पर्यंत लूक चॅप्टर 2:46-52. 3 दिसां उपरांत तो तांकां देवाळान मेळ्ळो. शिकोंडरा मध्ये बसून खंय आसलो सांतेंत आसलो न्ही. ते बियर बोटलेक गरी घालतालो न्ही नांगी आनी खंयच्याक रिंग उडयतालो न्ही नांगी. ही सांत सांताच्या नांवान सांताच्या नांवान पयशे वेपार बिजनेस मागोवंक येवचो लोक आसता की सांतेन भोंवचो लोक चड आसता सांगा तुमी वय मू तुमी भोंवल्यात. हांव खंयच्या सांतेक वचून
हांव ल्हान आसतना आमच्या इगर्जेंत आमच्या व्हडले बेस जाताले म्हाका उडास आसा 12 वर्सां पर्यंत वसाचे हांव गेल्यार इगर्जे भितर आसतालो सांते केदाळ मीस जाल्या उपरांत आमचे कडेन कोणी बॉम्बेतून आखय मामा आयल्यार आमकां एक 10 पयशे गी 4 आण्यांक दितली ताजे गेली एक आयस कँडी गी नाजाल्यार वते पळकर म्हणटात ते बॉम्बे मिठाई गी खावन घरा येतले दुसऱ्या काल्याक आनी येवचें हांगा आयका कितें जाता शिकोंदरामध्ये बसून तांचे आयकून पळय जेजू टेंपलांत आसा जेजू देवाळांत आसा 12 वर्सांचो शिकोंदरामध्ये आसा तूं कितें करतालो शिकोंदरांक आयकतालो मात्र न्ही तांकां तो सवालां घालना जाली जाल्यार चित दिजे नाका हांगा कोणी सवालां घालनात म्हणल्यार तुमी कोणी चित दिनात अशें भियेतात गी म्हणून शिकोंदरामध्ये बसून आसतालो आनी तो सवालां घालतालो कित्याक सवालां घालतालो शिकोंदरान दिवची शिकोवन तो अशी आयकतालो की ताणें सूख शिकयतना ते सूख शिकयता तांकां सवालां घालतालो हांगा एक घडीत घडलां हांगा सूख शिकोवन दितना घडीत घडलां तुमी उडासा काडा आमी शिकोवन रावयल्या उपरांत जायते जाण तुमी उठोन सवालां केल्ले आसात ताजे उपरांत बसत येना कोणाकी उडास काडया भाव म्हण आनी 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 अशेंच प्रॅक्टिकल देवाचे उतर खाली वाऱ्यार गेल्या पावना ह्या उपरांत देवाचे उतर प्रॅक्टिकल जिवीत जायजेत देवाचे उतर जानवाय खातीर न्ही त्या उतरां मुखार तुवें आनी हांवें आमी जिवीत जोडचें खातीर सोम्या तुझे उतार जिवीत दिता जिवेता वाट म्हजे वाडयता धैर्य दिता बळ दिता सदां बाळता जिवीत म्हजे सफळ करता सवालां घालतालो आनी ताचे सवालां जापी आयकल्ले समेस्त ताचे जण सवालां घालतालो तांकां शिकोंदरांक जापी दिवंक जायनातले तो जापी दितालो कित्याक पवित्र पुस्तक तो जाणा आसलो कित्याक तोच धर्मशास्त्र जावन आसा तोच देवाचे उतार जावन आसा तोच सत जावन आसा तोच सगळीचे राज जावन आसा तोच सगळे गुट मिस्तर जावन आसा आनी ताच्या सवालांक आनी ताणें विचारलेल्या सवालांक ताणें दिल्ल्या त्या जापींक कितें जातलें ताची सवालां जापी आयकल्ले समेस्त ताचे जणटीकायेक विस्मीत ताच्या जणटीकायेक ताच्या जानवायेक विस्मीत पावतले कितलीं वर्सां आमी इगर्जेक गेले कितलीं मिसां आमी कितले सर्मां आमी कितल्यो शिकोवण आमी आयकून कितलीं जानवाय तुमी आपणायल्या आजी म्हणटात न्ही गे काही दोपालच्या खातीर वसा वसा एका वराच्या मिसाक वसा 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 काही दोपालच्या खातीर वसा इतलीं वर्सां वचून कितली जानवाय तुमी आपणायला तुमकांच मिसारा हांवें कांय आपणावंक ना सोड्या इगर्जेनी सेमिनारीन 16 वर्सां आसून दीस रात शिकोवन इतल्यो एग्जाम बरोवनी 3 डिग्री म्हज्यो कंप्लीट कर न्ही हांवें कांय जानवाय जोडूंक नातली जोडल्यार हंकाराची जानवाय मात जोडली पूण त्या 5 दिसांनी त्या रेतेरेंत लायक भावांनी तुमी दिल्ल्या तुमच्या तसल्या भावांनी दिल्ल्या त्या देवाच्या उतरांचेर बांदून हाडलेल्या त्या रेतेरेंत हांवें जायती जानवाय जोडिल्ली मात्र न्ही ताजे उपरांत आनी चड जानवाय जोडूंक म्हाका उर्बा उमेद म्हाका मेळिल्ली ते खंय सारकी वचून गुंपीन आली गोविंदा जायनाकात भाव भयण तुमचो वेळ बी वाडिनाकात देखून जेजून बेश्टें म्हणूंक ना त्या सामार्याच्या स्त्रीक जो असो वंजेला वचो 4 आनी ओळ 19 तावन 21 ऐका 19 to 21 जॉन 4:19 to 21 स्त्रीन ताका म्हळें त्या सामार्याच्या स्त्रीन जेजूक म्हळें सायबा तूं प्रवादी म्हणून म्हाका आतां कळ्ळें तूं प्रवादी म्हणून म्हाका आतां कळ्ळें आमचे पुर्वज ह्याच दोंगरार देवाक आराधन करतले पळया न्ही पुर्वज खंय वताले दोंगराक वताले सामार्याचे पूण तुमी जुदेव खंय वताले ताका जेरुसलेमाक वताले आराधन करचें म्हूण सांगतात जुदेव खंयच्या दोंगराक वताले आतां दोंगरार सबार जाणांनी उबारला थंय काली अक्रिस्तांवांनी मात आमच्या क्रिस्तांवांनी दोंगरार उबारल्यात काही येनाले कुरीस उबारल्यात कुर्सा गुडो म्हणून आमचो हरद्या गुडो हांगा जेजू कितें सांगता
जेजून तिका म्हळें मुझे उतर सत मन बाय सत जाणा जा पयले गुडो पळय नाका दोंगर पळय नाका देखून आमी म्हणटा वसानाका दोंगर सोडून वेळ आपलो वेबाडून वसानाका दोंगर सोडून वेळ आपलो. वय जेजू कितें म्हणालो ह्या दोंगराक जावं दोंगरार जावं जेरुसलेमाक जावं वसनासतना आराधन करचो वेळ येवचो जालो. तुमकां उक्त्यान सांगता सगळ्या संवसाराक कळल्यार म्हाका कांय भिरान ना. 31 वर्सां जावन खंयच्याय टेंपलाक वचोना इगर्जेक वचोना मागणें करूं. 31 वर्सां जावन खंयच्याच इगर्जेक म्हणून या पुणशेताक म्हणून या खंयच्याय कोपेलाक म्हणून मागणें करूंक हांव वचोंक ना. कितें जेजून सांगला वेची गरज ना. देखून जायते सांगला तुमकां हें पळय मनशांनी बांदल्यो इगर्ज्यो त्यो गरजेच्यो न्ही. ही गरज हाची गरज आनी तूं आसा जानवयांनी जिवीत. कित्याक मोडून पडल्यात कितले दाखले दिवेत हांवें. युक्रेनांतले काथेद्रलाय मोडून घाल्यात बासिलिकाय मोडून घाल्यात इगर्जे मोडून घाल्यात. मात्र न्ही इंग्लंडांत 35,000 आसले कोपेलां इगर्ज्यो मापळ्यांक इकल्यात आनी जर्मनींत आसले पुरे व्हडले व्हडले काथेद्रलां सेंट पिटर्स बासिलिकांनी पुरे मापळ्यांक दिल्यात. तांणी मस्जिद्यो करून तांची केल्यात. जाल्यार वैगिनी पळया सोदून काडा बेश्टे हांगा ताणें बोब मारिना. कित्याक जेजूनच म्हणून हांय मार्कस वंजला वचो 13 वळी 1 आनी 2 व्हड बांदपा तुमी पळयतात मू 12 करोड करसून 15 करोड करसून व्हडली व्हडली बांदयल्लीं सोबयल्लीं बांदपा तुमी पळयतात मू. जेजू देवळांतलो भायर येताना ताज्या शिसा मदलो एकलो म्हणलो पळय मेस्त्री कसले फातर हे पळय जेरुसलेमाचें टेंपल पळोवन जेजू देवळांतलो भायर आयला आनी शिस देवाळ पळोवन कितें म्हणटात पळय मेस्त्री कसले फातर हे कसली बांदपा ही. जेजू ताका जाप दिवन म्हणालो ही सर वोट बांदपा तूं पळयताय मू हांगा फातराचेर फातर उर आसना सकडी कस लावन घालतले. चायनात रशियांत पोरपोर हांवें न्यूज आयकली कितल्या जाणां पास्टरांक धरन तांकां अरेस्ट करून जेलांत घाला. मात्र न्ही खंय अंडरग्रावंडांत तांणी कितें कितें उबारलें पुरे नाश करून उडयलां. युक्रेनांत ते पुराय रशियाच्या सोजरांनी पुरे नाश करून उडयतना युक्रेनाच्या प्रेसिडेंटान म्हणलें उतार कितें झेलेन्स्कीन तुमी आमच्यो काथेद्रलां आमची बासिलिका आमच्यो इगर्ज्यो आनी कोपेलां सगळीं तुमी धर्निसामा करा कांय फरक पडना पूण आमचो भावार्थ आसा आमच्या सरस्परा देवा ते तो मात्र तुमकां हालोवंक तुमच्या जावचो ना. कितें उरतालो तुमच्या कोपेलां उरतलीं तुमची इगर्जी उरतली तुमची बासिलिका काथेद्रलां उरतलीं कितें उरतालो. आज युरोपांत आसलेल्यान पुरो तांचो भावार्थ ओगडायला मात न्ही भावार्थ सांगता भावार्थाक साक्ष जाय जी आसली ती टेंपलां देखून तो जेजू बेश्टेन चाबूक घेना. मागण्याचें घर तुमी केलां सोरांचें भुंयार म्हणून चाबूक काडून गेल्लो बेश्टेन न्ही ताणें खंयसर देवाक महिमा जायना तें खंडीत पडटलें बाबा. हे म्हज्या उताराचो घट्ट धरा खंयच्या कोपेलांनी खंयच्या इगर्जांनी खंयच्या बासिलिकांनी खंयच्या काथेद्रलांनी खंयसर पळय देवाक म्हणून उबारलेल्यो वेदी आसा थंयसर देवाक महिमा जायनात त्यो वेगळीच पडटल्यो आनी खंयसर देवाक महिमा जाता त्यो मात उरतल्यो. देखून आवरांत पळोवना तुमी खंय पुरो आवर आयला पळोवनात व्हिडियो तेंची कितें म्हणून देवाक म्हणून उबारलेलीं पुरो कितें जालें उदकांत बुडोवन गेल्यात मात थोडे तांचे देवी वळोवन गेल्यात आनी परतून परतून बांदूंक सुरू करतात परतून बांदून सुरू करता आनी वयर गुडो हालोवन गुड्याची माती हाडून देव थंय बंद करता जाल्यार मनशाक आनी की दोळे उक्ते जावनात. कित्याक अशें दाखले ते तांगे म्हळ्यार आमी काट्टोनाक धरन मागणें करूंक जायना
कित्याक हांवें सांगलां तुमकां आपोस्तलाच्या कृत्यांत 17 आनी 26 Acts chapter 17 verse 24 खंयच्याच मनशान बांदल्या खंयच्याच कोपेलांनी इगर्जांनी कॅथेड्रलांनी बसिलिकांनी आनी खंयच्याच जाग्यांनी ह्या खंयच्याच कट्टोनांनी हांव आसा म्हणलो देव बिडार करिना म्हणटा देवाचें उतर ऐका. हो संसार आणि तांतू असलेल्यो सर वस्तू आनी ही सगळ्यो वस्तू रचलेलो देव सर्गा संसाराचो धनी जाल्ले निमती तो सर्गान संसाराचो धनी जाल्ले निमती मनशांनी बांदलेल्या देवाळांनी वस्ती करिना. हांव सांगलें म्हणून तुमी चिंते नाकात हो कित्याक देवाळां विरोध म्हणून देवाचो उतार सांगता. देखून हांवें सांगलें 31 वर्सां खंयच्याच मनशान बांदलेल्या देवाळाक हांव वचना. पर्वताक हांव येता, रानांत वचून हांव बसता, दर्या तडीर हांव बसता, ह्या न्हंय तडीर हांव बसता, इतलीं कांतार हांवें केल्यां थंय वरेविंगड कुडांत हांवें धार घालून हांव बसता, नाजाल्यार कांत जाग्यार कोण म्हाका थंय दोशीना त्या जाग्यार हांव बसता. खंय सरी हांव तूं व्हडल्या कातरांत बसून ह्या इगर्जेंत बसून हांवें खंयचीं कांतारां घडोवंक नात, घडोवंक जायनात. देखून कितें म्हणटा देवाचें उतर रसुल्लो देव सर्गा संसाराचो धनी जाल्ले नेमती मनशांनी बांदलेल्या देवाळांनी वस्ती करिना. देखून हांवें सांगलें कितले पुटी तुमी वचनात, कितल्या देवाळांक तुमी वचनात, कितले कडेन तुमी वचूंक नात, कितल्या फेस्तांक तुमी वचनात. देखून जेजून 17 दिल्या न्ही. लुकाच्या वांजेलांत 21 आनी 34 लूक चॅप्टर 21 वर्स 34 जेजून 17 दिली. कसली 17 दिली ऐका. तुमचेर 17 दोळो दवरा. बेश्टेन तुमचो वेळ विबाड नाकात. सांगला म्हणून ती येतात म्हणून ती वत्ताय करतात, वेळ विबाड नाकात. देखून तुमचेर 17 दोळो दवरा. फेस्ता मारच्यांत आमाल पिवानांत आणि हे जिनियेच्या राटावळी आणि जिनियेच्या हेर राटावळींनी मोठो घालच्यांत, तोरणां बांदच्यांत. 31 वर्सां हांव इतली आमची मागण्याची हें जाल्या हांगा म्हळ्यार वर्साक 12 पटी तुमी खंयसर तोरणां आसात की सांगा. तोराना खंय लायट जिगी बिगी आसाय. पेस्ताचे बँड म्हणे आयला हांगा. भायर बँड वाजता भितर मागण्या करूंक जाता सांगा. पुरुषांवर केन्नाय तुमी भक्तीन पुरुषां काडल्या सांगा. कितल्या पुरुषांनी तुमी पुरुषांवर वचून आनी त्या पुरुषांवर येताना हेणे पळयल्या तेणे पळयला हाका पळयला ताका पळयला, कोण कितें करता, कोण कशें नासला, कोण कितें निंगी तकले तर पांय ताळ्या पर्यंत वाणूंक गेल्यात की ना म्हणून वानूय पळयता. कसलो पुरुषां फेस्ता मारच्यांत आमाल पिवानांत आनी हे जिनियेच्या राटावळींनी जिनियेच्या हेर राटावळींनी तुमची अंतस्करणां दाड्डी जातली. आणि तो दीस चिंतेनातल्या त्या वेळार फेस्ता मारतना गम्मत करतना त्या घडी येतले हार्ट अटॅक. हठात त्या घडी तुका देवाचो ताळो ऐकून हट वो काल्याक आमकां बेश्ट येता म्हणून न्ही. तुमी पाटी वचून नजो म्हणून तितलेंच. कितें तुमी जेजू थंय जोडलां, कितें जेजून तुमकां जोडून दिलां तें तुमी होगडावन नजो म्हणल्या खातीर. कन्विक्शन म्हणचे हांवें उतार दितल्यांक हांवें बोब मार सांगचें कित्याक कन्विक्शन बरें येयलां म्हणून वाचून सांगा नाकात. उतार दितले 4 जाण भाव आसात तांकां बरें येयलां म्हणून वाचून सांगा नाकात. ह्या फुडां जिनेक लक्ते जाता जाल्यार मात्र खातरता जाल्यार मात्र तुका आनी म्हाका आमकां सारकी वाट दाखयता जाल्यार मात्र नाजाल्यार शर्माव आमी कितले आयकोंक नात. तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत कितले शर्माव आयकोंक नात. कितल्या फेस्तां परबेक आमी वचूंक ना. जो वंजेला 7 वळ 30 आनी 7 आनी 30 आनी 8 परबेच्या दिसा निमहान्या दिसा दाबाजीक दिसा जेजू बोब मारता म्हणटा आयका कितें म्हणटा. परबेच्या निमान्या आणि सट दाबाजेच्या दिसा जेजू उबो रावन व्हडल्या ताळ्यान म्हणालो कोणी ताण येला जाल्यार तो म्हजे सरशी येवं आनी पियों. पवित्र खंयच्या दिसा आनी तो खंयचो दीस आनी कसलो दीस न्ही बेस्पल फेस्ताचो न्ही फेस्ताचे पयलें सकाळींची मीस दाबाजीक मीस आनी तें जाल्ल्या उपरांत
सांगते तू भोवून खाऊन जेवून पिवून असताना जेजू म्हणटा आणि कोणी तानेला जाल्यार तो मुझे सरशी येऊ आणि पियो पेस्ता कोणी तान येता गे सांगा पेस्ता दिसा खावंक आनी जेवंक काय उणें आसा गे ऊर उरलें परतून उणकोन सुकोन एक हप्तो न्ही 2 हप्तो न्ही म्हयनो भरी दवरतात थोडे कसली तान कसली बूक मोजी तांबोय तान मोजी बाग बूक मोजी तांबोय तान मोजी बाग गय तुज्या त्या मोगा म्हाका तूं वागय तुज्या त्या मोगा म्हाका तूं वागय जशें नितळ उदका जरीक एक मेरू आशेतात तशें तुज्या मोगाक सोम्य हांव लालयता जशें नितळ उदका जरीक एक मेरू आशेतात तशें तुज्या मोगाक सोम्य खाऊन जेवून पियोन आनी कोणी मोगाक तानेला तर शांती समाधान एकतानेला तर बोक्साण्याक तानेला तर काकुलतीक तानेला तर संतोषाक उल्हासाक तानेला तर एकवटाक तानेला तर धैर्य जोडीचे म्हणली तान आसा तर जिवीत आपणायचे म्हणली तान आसा तर जेजू म्हणटा येया म्हजे सरशी देखून हांवें तें कांतार केल्लें काळीज म्हजें तानेलां तुका मन म्हजें आशेलां तुका काळीज म्हजें तानेलां तुका मन म्हजें आशेलां ये तूं धनिया ये तूं सौम्या पावय म्हाका त्या सर्गेच्या सुका ये तूं धनिया ये तूं सौम्या पावय म्हाका त्या सर्गीच्या त्या मोगाक आमी तानेजे त्या सुखाक सर्गीच्या सुखाक त्या सर्गीच्या जिविताक पवित्रपणाक भगवंतपणाक आमी आशेचे तानेजे ते पेस्तान मेळना भाव भयणीनो ते पुणशेतांनी मेळना आमी मात्र धर्माचे येतात देवान तांकां दिसे म्हणून देवाक ते दिवंक येतात कितें होरे काणिके भंगार रुपें फळवस्तू या कोंबो बकरो आनी कितें पाडो ना थोड्यांक देवाक हांवें किरीट दवरला तो म्हाका किरीट दवरता म्हणून भंगाराचें रुप्याचें किरीटी व्हरून दवरतात फटोवन पडल्यात आनी आमचो लोकी फटोवन पडला पण असं काय आमी करना आमी खंडीत जावन आमच्या मागण्याचो फळ जोडूंक जायना कितें बरयलां तें आमी केल्यार आमकां देवाचो आदार आशिर्वाद मेळटा म्हणलें तें पक्कडे कितें आयच्या शुभ वर्तमानांत ऐका फारीजेव तेंच करता लुकास शुभ वर्तमान 18 आनी 9 पर्यंत वयर कितें म्हणलां फारिजेवाची आनी सुंकागाराची वपार देखून बरी वपार जेजू दिता फारिजेवाक मुखार दवरता सुंकागाराक मुखार दवरता आपण नितीवन मनशींतून आपणाचेरच पातयेवन आसलेल्या आनी हेरांची बेपारवा करतल्या थोड्यांक जेजून ही वपार आज पळय हांगा रितरे घेतले बरे पातकी ते पळय आयताराचे एका खंयच्या एका घडी मिसाक वेतले आनी उपरांत एक थांती 2000 म्हणून थंयसर पळय हेंकां एलाम करतले ते पुराय नितीवन म्हण चिंततात देवाक इतलो हल्क केला गे आनी एक तांती 2000 विकून एक गालें बोबळें कितल्या हजारांक विकून आनी कितें तवशें कितल्या हजारांक विकून आनी एक बोकरो कितल्या लाखांक विकून एक दुकोर आनी कितल्या लाखांक विकून हांवें सांगलें हांव इतलेंच मागतलो सरस परा उजो धाड सर्गात आनी उलपय सगळें तुजो क्रोध देवून येवन दी देव दुबलो गी रस लागवणे देवाक कितें जाय तुजी खाणीक जाय की तुजी खाणीक जाय की ताका हें सगळें केल्लें हांवें म्हणटा आयझाया चॅप्टर 66 वर्स 1 and 2 ऐका आयझाया 66 वर्स 1 हें पुराय देवाक काय नाका देखून ह्या एका जाग्यार तुमकां घेवन येवंक सांगलां की कोणें येतात गे तुमी घेवन
सर्वस्परोशे म्हणटा सरस्वती अशें म्हणटा आकाश मुझे सिंहासन आकाश म्हणजे सिंहासन पृथ्वी मुझे पांयासन पृथ्वी म्हणजे पांयासन मुझे पसत कसले घर बांदूंक तुमच्यान जाय आणि देवच म्हणटा म्हजे पासून कसले घर बांदूंक तुमच्यान जायत मुझे विश्वासो जागो म्हज्या विश्वासो जागो कसलो जाय कसलो जायत ह्यो सगळ्यो वस्तू म्हज्याच हातांनी सर म्हज्या सातांनी केल्ल्यो वय वय त्यो सगळ्यो म्हज्यो ह्यो म्हज्यो म्हणटा म्हणटा सर्वेस्पर देखीन हाच्या पयलीं हांवें तुमच्या फुड्यान सकाळ कितें दिवं तुका तुका जावन आमची कानीक मोगाळ बापा जावन आमची आनी कसली कानीक दिजे रोमाघरां बरल्या पत्रां वचो 12 वळी एक सांगता देवाक कसली कानीक जाय जी ऐका रोमाघरांक बरोवन सान पौल सांगता रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 1 तर भावानो भयण्यानो देवान आमचे वयर दाखयलेले देवान जेजू मारी पातो तुका आनी म्हाका आमकां काकलूत दाखयल्या देखून वोड काकुलतेचो उडास व्हडली काकलूत ताणें दाखयल्या जेजू मारी पात ताजो उडास करा हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता ताका मानतात तसले एक पवित्र आनी जिवें बलिदान या पुढे ताका मानतात तसलें तुमकांच तुमी एक जिवें बलिदान जावन दिया तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दी एक जिवें बलिदान जावन दिया पवित्र जावन तुमकांच तुमी समर्पण दिया ही जावन आसा काणीक तुमकांच तुमी पवित्र करा आनी समी सरशीन पळय तुमकांच तुमी भेटया ही जाता खरी काणीक ताजे वरती काणीक ना सकाळी सकाळी बहीण आलीच मेळ्ळी चेडो जावन दी चेडून जावन दी जेजूच्या सेवेक म्हजो दामादी म्हज्या जेजूच्या सेवेंत आसा दामाद गुत्ता तुमकां जावं ताजे बरी चेडो जावन दी चेडून जावन दी हान्नान सामुएलीक कितें केलें सदां काळ बरें केलां न्ही सामुएलच्या पयल्या पत्रां वचूं 1:28 1 सामुएल चॅप्टर 1 वर्स 28 कितें केलें हान्नान देखून हांवें ताका सर्वेस्पराक भेटयला आपली जिणीभर तो सर्वेस्पराक भेटयलेलो जातलो तांकां भेटोंक वचनाक पयलीं आमकांच आमी भेटय आज भेटयता जेजू कोणाक भेटोंक तुमी वचनाकात आमकां भेटयल्लें जावं पुरो तुमकां जायत्यांक भेटयल्लें आनी कोंगणे म्हणटा पेटयल्लें हांव पेटयता जायत्यांक हर एकल्या भेटयलां हांवें सांगलां न्ही म्हणजे एका शिकोवणेंत तुका उदकाचो बाप्तीम दितना वात हातान धरन बस दिल्या शैतानाक तूं पाठ करताय न्ही पाठ करताय वय हांव पाठ करता ताजे कर्तबांक तूं पाठ करताय वय हांव पाठ करता आनी वय मग ताजे सर कित्याक कुतांत्र्यांक तूं पाठ करताय जाप दिल्ली कोणे वट जाता तूं कितें म्हणटा ताणें जाप दिलें हांवें दिवंक ना जाल्यार तो करून दी एकलीं जाल्यार तिन्स पूण आतां 7 जाणां जावन देवाचें उतार आयकून आतां हांवें जाप दिवचे कित्याक जाकोबाच्या पत्रांत वचो 4 आनी वळो 7 हांव 10 म्हण सर ऐका जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 6 to 10 ऐका पूण तो दिता ती कृपा आनी की वर्ती ह्या पासत पवित्र पुस्तक इंच मुळा देव गर्व्यांक मुखार रावता पूण कालत्यांक कृपा दिता देखून देवाक तुमी काल जाया पहिले देव सराक आड रावा देखून ही 7 जाणां जाताना पयले देवाक काल जाया हे मनशांक तोय मनीस तांणी जायची काल कोणाक मनीस जाल्यार हर एकल्यान तो जावं दी व्हडलो या मदलो या आदलो या दादलो हर एकल्यान काल जायचे कोणाक हांवें तुमकां मा सांगचें हांवें काल जावंक नांगी हांवें तुमकां सांगचें मा तुमी काल जाया हांव काल जाय नांगी कोणें जायचे देवाक तुमी काल जाया देव सराक आड रावा आनी तो तुमचे तन फळतलो आतां तुमी सांगाचे गेट आउट म्हजे सरशिल्लो पयस जेसू कोणाक काल जालो देखून ताणें म्हळें ताणें फरमायल्लें पेद्रूक न्ही ताणें फरमायल्लें पेद्रू तें आसल्या गेट आउट म्हजे सरशिल्लो पयस सयताना
तुमकां तुमी कालतें करा आं कितें जातलें मागीर देवाक तुम्ही लागीं सरा देवा तुमी लागीं सरा आणि तो तुमकां लागीं तो तुमकां सरतलो लागीं सरतलो तुम्ही पातक्यानो तुमी पातक्यान तुमचे हात धुया पळया निंगी देवाक जाय कालच्या हांतूं शिकोवणें तें सांगलें जिणी बदललेली ताका जाय न्ही तुजी खाणी हाडलेली न्ही तुजी खाणी हाडलेली तुजी जिणी म्हजी आमची जिणी बदलेली ताका जाय देखून कितें पाताक रडा तुम्ही दोड्या मनाच्यानो तुमी दोळ्या मोना तुमचे अंतस्करण नितळ करा बरोबर बरें सांगलें बाबा विक्रमान खंय पावला लोक अंतरक्षक पावला पूण अंतस्करणाक पावना म्हणून पयस पावला खंय तें अंतरक्ष पूण अंतस्करणांत पावोंक ना म्हणून देखून कितें मासलें तुमच्या अंतस्करणाची तुमचे अंतस्करण नितळ करा वाच मुखार खंत करा दुखेस्त जया आनी रडा हें देवाच्या उतार एक आसता सांगची वय आमी इतलीं वर्सां वगडायलीं हांकां पळोवन तांकां पळोवन गुंपीन आसली गोविंदा जावन तो करता वो करता म्हणून ताणें सांगलें आनी सांगलें म्हणून तो गेलो तो हांव गेलो तशें आतां आमी दूद खाता हांव आतां आमी दूद खाताय आनी की भियोन भियोन आनी हांगा वडावळच्या रित्रेवाळ सांगलां भिवकोऱ्यांक वाच ती वळ उगडा म्हणसो बुक ऑफ वर्स 21 आनी वळ 8 वाच बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 21 वर्स 8 पूण भिवकुऱ्यांक बेविश्वास्यांक नश्ट्यांक खुनीगारांक व्यभिचारांक माट मंत्र करतल्या बॉम्बे पुजा करतल्या आनी फडकिऱ्यांक हांकां सगळ्यांकी उज्यान जळत तो गंध कसो सरोवर फावो जातलो आयकल्या पर्यंत हांकां येयलो ह्या देवसाच्या दालाल्यांक आयकाचे की तुमी हें देवाचें उतर आयकल्या पर्यंत ह्या देवसाच्या दालाल्यांक कित्याक आयकून तुमी तुमचो आत्मा उगडायतात म्हणजे हांवें आतां फाटी वस तुमचें अंतस्करण कितें जायचे नितळ करा खंत करा दुखेस्त जाया आनी रडा तुमचो हासो दुकान आनी तुमची कुशलाय खंतीन केदाळा पर्यंत तुमचो हासो दुकान बदलून दिता तुमी संपूर्ण तरा संवसाराक त्या करता पर्यंत जेजू थंय आयिल्ल्या पर्यंत खंत बेजाराय इराराय निराशपण देदस्पर जावन जिवची गरज ना देव संवसारात तुमी आशिल्ल्यात लप जाल्यार तेका हें सकट पयस करा सोम्या समोर तुमकांच कालतें करा हें गरजेचें न्ही कोणा मुखार न्ही फादर झेरी मुखार बेनाकात न्ही खंयच्याय संवसारी अधिकाऱ्या मुखार ताका अधिकार दिला का ताच्या जबाबदारी पाळूंक तुका एक जबाबदारी दिल्या ती पाळूंक एका बापायक दिल्या जबाबदारी बापाय ताणें पाळची ती जबाबदारी आवयनी पाळूंक आसा भुरग्यांनी पाळूंक आसा देखून देवाक तुमी काल जाया आनी तो तुमकां उंच उबारतलो मरी कोणा काल जाली तिच्या लोकांच्या वांजेलांत अवश्य 1:40 आनी 57 50 आनी 100 पर्यंत तुमी आयकल्यार सारकें कळटा तें ती कशी अहंकारान म्हणगी आतां म्हाका विंचून काडलां हांव सरस्वती आवय जाल्या देखून तुमी कोणी न्ही येया तुमी म्हाका नमस्कार करा म्हाका साडी न्हेसया म्हाका वाती पेटया म्हणटा गी काले म्हणटा पळय तवळ मोरी म्हणाली म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता वाव कालत्यापणान कोणाची वडवीक घाता म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता म्हजो आत्मो संतोष पळयान गी जेन्ना तूं ताजी वडवीक घाता आज कितलें बरें गाना हांगा पयलें एक वर स्तुती गान जालें वय कोणाची वडवीक जाली जितले आमी ताका उंच उबारता जितले ताका आमी महिमा दिता तितले आमी ताका होगळी दिता न्ही आमचे हें कितें डब्बो बडोवन न्ही आमचे बँड वाजोवन कितें करा म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक उलयता म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारकांतय संतोषान देवा थंय संतोष पळयात कशी खालती जाली कशें तिकाच तिणें समर्पीत केलें
देखून ओडायला ऐकले निमानी वळ कितें म्हणटा ती जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 10 सोम्या समोर तुमकांच कल्ती करा सोम्या समोर तुमकांच तुमी कल्तें करा देखून हांगा येयल्या वेळार हांव तूं आमी तुमी कांय नाका म्हजो जागो म्हजी बसका कांय ना जितले आमी कालत्यापणान आज कोणी त्या जाग्यार बसला जाल्यार व्हडणी हांव कालत्यापणान त्या बाबा नित्यानंद बरी धरणीर बसता ना म्हाका जागो ना जाल्यार म्हज्या सोम्या मुखार हांव उबो रावता उडयली कान दिलें गे ना किर्तन 84 वळ 10 म्हाका सोम्याच्या हुंबरार रावोंक मेळ्ळ्यार पुरो म्हणून दावीद आशेता ऐका साम 84 वर्स 10 तुज्या अंगणान कडचो एक दीस दुसरे कडेन कडच्या 1000 दिसां तुमकां हांगा आंगणांत म्हळ्यार भितर सगळो दीस बसोंक पावस जाला हांगा पयलें पळय हांगा जागो पावनातलो तुमी पळयला मग कितले जण उबे रावतले मग भुरगीं हांगा फाटल्यान बसताली म्हाका हांगा खाली उबे रावंक मातील्लो जागो मेळटालो इल्ले हांगा खाली अशें हें दवरल्या बरी बुगुरी गुल्ल्या बरी बुगुरी पळयल्या तुमी पयलें बुगुरी अशें उडयता थंय गुंवताली तशें हांगा तसोच गुवोन आसतालो पुरा फाटल्यान पोर आसतालो वर काजार असो न्ही भुरग्यांचो हांगा दावीद राय कितें म्हणटा तुज्या अंगणान तुज्या अंगणांत खंयसर पळय तो 1000 आसा सिंहासनाचेर त्या अंगणांत कडचो एक दीस दुसरे कडेन काडच्या 1000 दिसां प्रास चड बरो ह्या एका जाग्यार सोड तुमच्या जिवितांत हो एक जागो सोड खंयसरी तुमी एक दीस सकाळ तो सांज म्हणसर काडला ताच्या अंगणान तुमकां विचार रेत तेरेक न्ही म्हणा हांव सांगना रेत तेरेंत थंय बसयता तुमकां काडला गे आमी काडूं ना देखून कितलो वेळ तूं देवाक दिता तितलो वेळ तूं तितलो वेळ देव तुका दिता तुमी आज 8 वरां दिल्यात मग पळय मग 8 वरांनी उरल्यांत पळय 16 वरांनी तो देव तुमकां दिता तुमच्या सांगात रावता तुमी देवाक एकच वर दिलां उरलें पळय तुमी संवसाराक दिलां एक वर मात देव तुमच्या सांगात आसतलो उरलें वरां सैतान तुमच्या सांगात आसतलो संवसार अधिपती इल्लें भियेसी इल्ली भिरांत आसायची आमकां जितलो वेळ हांव म्हज्या सोम्याक दिता तितलो वेळ तो म्हाका दिता म्हज्या भोंवतणी उजव्याक दाव्याक मुखल्यान पटल्यान ताच्या देवदूतांक धाडन म्हज्या सांगाता रावून म्हजी जतन करूंक तो दिता बरें सांगा तुमी ताका लागीं सरा तो तुमकां हांव ताका खाली एक वर मात लागीं सरला तो म्हाका कितले वरार लागीं सरतलो ज्या मापान आमी दिता लुकासो वंजेला वसवर 6 आनी वळ 30 आनी 8 ताणेंच सांगलां जेजून सांगलां जितलो वेळ तुमी म्हाका दिता तितलो वेळ हांव तुमकां दिता ऐका हेरांक दिया आनी तुमकांय दितले बरत्या मापान दांबून हालोवन आनी भरोवन वम तशें नेसून तुमच्या लेसान घालतले ज्या मापान तुमी दितात त्याच मापान तुमकांय पाटी मेजून दितले आमी दिवचो इल्लोसो वेळ देखून साबार जाण येतात काणिको घेवन येतात इल्ले वचून गांठ मारतात भितर वचून कालें ताका आपण येतात कालें मेळटा कांय मेळना देखून तो जेजू वरें विंगड येतालो कोणाचे उपाद्र नाका म्हणून आनी कोणाक आपण व्हरनातलो कोण ताका वळखला सत मानला तांकां मात आपण व्हरतालो वय मग आमी वचता मार्काच्या वांजेलांत वसर 9 आनी वळ 2 तो एका मार्क चॅप्टर 9 वर्स 2 मार्क चॅप्टर 9 वर्स 2 6 दिसां उपरांत जेजू पेद्रूक जाकोबाक आनी जुवांक आपणा सांगत घेवन आतां 6 दिसां उपरांत म्हणटा म्हज्या गमानाक येता बश्यो 6 दीस ताणें वावर केलो देवाच्या उतार परगट कर 6 वावर पूण एक दीस कितें जाता 6 दिसां उपरांत जेजू पेद्रूक जाकोबाक आनी जुवांक पळय ताणें सुरू विंचून काडलेल्यांक ताका विश्वासी रावलेल्यांक खंय जेजू गेलो ताच्या सांगात गेल्ल्यांक जेन्ना जेजू शिकयतालो आयकतल्यांक कोणें की न्ही ताका विश्वासी रावलेल्यांक तो घेता आनी सडटा ताबोर दोंगर वयमू आनी थंय तो कितें जाता बरयलां थंय एक उबार दोंगराक वरे विंगड सुवातेक आपण सुवातेक तो गेलो थंय तांचे मुखार तो रुपांतर जालो जेरुसलेमाक वचून तो फेस्ताक वरे विंगड दोंगराक तो गेलो थंय तो रुपांतर जालो वरे विंगड जाग्याक आमी वता आमच्या बापा सवय आमी ताच्या एकवटांत रावता आमी रुपांतर जाता
जेजून सांगूंक ना गे मातेवाच्या वांजेलांत वचत 6:5-7 ऐका मॅथ्यू 6:5-7 तुम्ही मागण्या करताना खंयसर मागण्या करी जाय का तुम्ही मागताना कपट्या सारखी जायनाका खंय बॉब मारतात खंय बँड वाजप आसा आनी खंयसर तुमकां काल्लोला आसा थंय खंयसर जायना भाव भयणीनो का पाट्या बरी बॉब मारच्या सांगाता बसून मागा नाका ते आपणाक मनशांनी पळोवचे का सगळ्यांनी पळय जेव म्हणून पळय थोडे हर्द बडयता सगळं आमकां हर्द बडयता सगळ्यांनी पळय जेव म्हणून थंय न्ही आनी सिनगोगांनी आनी रस्त्याच्या कोनशांनी उबे रावून थंय उबे रावून कोणशांत उबे रावून आनी खंय बॉब मार नासात मागोंक तांकां चड खुशी खरेंच हांव तुमकां सांगता तांकां तांचो प्रतिफळ दळसो मेळो कोणाक दाखोवंक पळय दाखोवच्या खातीर म्हाका मगोवंक कळटा म्हणून उबे रावन पळय आतां तुजें मन तुकाय कळीत आसा देवाक कळीत आसा तुवें हेरांक दाखोवच्या खातीर मागताय की हांगा तशें मागता जाल्यार तांचो प्रतिफळ तांकां मेळोन जाला पूण तूं मागताना तुज्या गुपित्त कुडा भितर वळ्यांनी विंगड जाग्याक वच गुपित्त कुडाक वच दारदांप आनी थंय गुपित्त आसा त्या तुज्या बापा लागीं माग इल्लें उक्तें दवर नाका हेरांक तिळून पळोवंक हांव मागता हात वयर केल्या तर दिंब्यार पडला ती शिन्यातले इल्लें पळोवन वचून दी म्हणून इल्लें दार उक्तें दवर नाका थंय गुपित्त तुज्या बापा लागीं माग आनी तुवें गुठान केल्लें पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो देखून खरेंच आमी मागता जाल्यार तो प्रतिफळ दिसाचे बाप तुजे मारी पात कितें वाव करता म्हणलें वडोल सांगलें न्ही गे हांव ही काम करता बाप ही काम करता म्हणालो म्हणजे म्हणून हांव ही वावरता जो म्हणजे 5 आनी 17 5 आनी 17 पूण जेजून तांकां सांगलें म्हजो बाप सदनीत वावुरता हांव तसोच वावुरता खरेंच तूं बापा समेत तुजो एकवट आसा जाल्यार तूं बापाचें काम करता न्ही संवसाराचें काम तू जेजू समेत एकवटला तू जेजूचें काम करता न्ही संवसाराचें काम जेजू विसलें कित्याक ताच्या विशीं सांग मार्काचो वांजेला 3 आनी 14 मार्क चॅप्टर 3 वर्स 14 जेजू विसलें कित्याक ताच्या विशीं सांग आपणा सांगत आसचे ताचे सांगत आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगट करचे खातीर आसून ताका वळखून सुवार्ता परगट करचे तुमी कितलो तेमतोन कितलीं वर्सां जावन आसात जेजू सांगाता कित्याक आनी की तुमच्या भावार्थाची साक्ष दिवंक ह्या मागण्या रुपार जेजू उंच उबारूंक ह्या धैर्यान वय हेरांच्या गरजां खातीर मागूंक काल कितलो बरो अवकाश आसलो आनी जायतीं जाणां उबे रावल्यांत कितल्या जाणांक अवकाश आसलो कित्याक भिवकरी म्हणटा जाल्यार भिवकऱ्यांक ओडोल आयकलां सर्गा वचूंक आयकोन भिवकऱ्यांक कान खंय घालतले गंधकाच्या तुका आनी की भें आसा जाल्यार तुमकां कोणाचें भें देवाचें एकल्याचें सोडून खरेंच तुमकां कोणाचें भें आसा जाल्यार मरणाचें भें आसलें जाल्यार आमी सिदा वयर वचना सिदा कणका करतले तुका आमकां भें आसूं जाय भिरांत आसूं जाय कोणाची देखून बेश्टें सांगू ना भिरांत म्हाका ना कंत म्हाका दोशीना धैर्य दिता म्हजो जेजू कश्टांत पडटा भिरांत म्हाका ना कंत म्हाका दोशीना धैर्य दिता देखून आज भाव भयणीनो हें सगळें आमी इतलो तेंमतोन आमी तशें तटस्थ आसचें न्ही आनी कशें मागाचें मुखार वास यारांक दाखोवच्या खातीर मागा नाका बडबड नाका आनी 7वी वळ जाली मॅथ्यू 6:7 त्या शिवाय तुम्ही मागताना अनबावडते बरी जायते बडबड नाका अनबावडते बरी जायते बडबड नाकात यथेष्ट म्हणून मागणी केल्यार देव ती आयकतलो म्हूण ते चिंता हांवें कितें म्हणचें देव तुजें म्हणजे आमचें काळीज पारकेता देखून हेरांक अवकाश दिवचे खातीर हांव म्हजी मागणी मोठवी करता न्ही लांब कर न्ही हेरांक मेळचो अवकाश हांव तांकां मेळना अशें करता देखून हांवें उलो दिवचो तुमकां काल हांवें उलो दिलो फाटल्यान तिका पळया थोडी कितले हरताळ उबे आसात मुखार बसले फाटी पळय ना खंय पळय सीदा उठले आनी दोळे धांपून मागीर हांगा हांवें तिके टोकयची आनी तूं देखून मागीर हांवें सांगलें न्ही मोदें आमी हेरांक अवकाश करून दिना जाल्यार आमी पेल्या समोर करता कशें सांगची जावं पुरो म्हाका मागण्याचें देणें मेळ्ळां आज म्हाका मागोवंक नाका तांकां मागोवंक एक अवकाश करून दिया तांकां मुखार येवंक अवकाश करून दिया
हो मानोबा म्हणजे ते ना तुला तुमकां इतल्या जाणांक इतल्या विविध तरांच्या सेवेंत येवंक तुमकां खंडीत दितो ना आसलो. आनी की मुखार येयचे, देवाचे उतर दिवच्यांनी मुखार येयचे, वाचच्यांनी मुखार येयचे, गायन करच्यांनी मुखार येयचे, संगीत केलच्यांनी मुखार येयचे. कित्याक म्हणजे एकल्या मारीपात थोड्या मारीपात न्ही, सगळ्या मारीपात. देखून आमी म्हणटा सगळां मेळून गावया सोम्याक आमच्या मदत, सगळां मेळून गावया सोम्याक आमच्या मदत. सगळां गायन करतना सगळ्यांनी सांगाता मेळोन करी जे, आमी कितें करतना मागणें करतना सगळ्यांनी सांगाता मेळोन करी जे, आनी कितें नाचतना सगळ्यांनी सांगाता मेळोन जेवतना आमी सांगाता मेळोन जेविनाय. देखून हाज्या पयलीं सांगलां न्ही कितें खंय आसा तें हेब्रां बरयल्या पत्रांत अवस्व 10:25 सांगाता मेळचो संदर्भ सुखय नाकात म्हणून. ऐका हिब्रू चॅप्टर 10:25 की म्हणून बस ऐका. आमच्या मध्ये चालू असलेली, आमच्या मध्ये चालू असलेली ती सांगाता मेळची सवय आम्ही सोडची नाही. तेन्ना मात भाव भयणीन आमी आनीक उर्बेस्त जाता, आनीक उत्तेजन मेळटा आमकां. देखून ही मागणी करूंक शिकल्या म्हळ्यार सभा रितीनी न्ही आमकां दिल्या देणे आमकां तर. देखून आज पळय न्ही मागण्याक आमकां दोगांक मुखार दवरलां. एका ओपार कितें ती वाचून काड, फारीजेव कितें करता कशें मागता पळय. एक पावटी दोग जण मागणे करूंक म्हूण वयर देवाळाक गेले. दोग जण गेले, गुंप जावन वचून एक एकलो गेलो. फारीजेव गेलो आनी एकलो सुंकागारी गेलो. दोग जण गेले. तांचे मदलो एकलो फारीजेव आनी एकलो सुंकागार. फारीजेव नीट उबो रावून आपणा इतल्याक अशें मागणें करी लागलो. आनी कशें मागता फारीजेव कितें म्हणून, देवा हांव हेर मनशा बरी लुटकार, हांचे बरी लुटकार न्ही, अन्याय केल्लो न्ही, प्रद्वार केल्लो न्ही. देखून हांव तुका अर्गां दिता. हफ्त्यान 2 पावटी हांव उपास करता आनी सगळे म्हज्या आदायांतलो 10th 1 फारीक करता. हंकारी असल्या मागण्या देवाक पसंद ना. देखून आमी कितलेंय बरेपण केल्यार तें बरेपण आमी देवा मुखार दवरचें न्ही. आमी आनीकी सुमी हांव फावो न्ही. सांपाल म्हणटा न्ही पातक्यां पैकी व्हड पातकी हांव. जावं पळय तो वयताना कांय वायट करूं ना, पूण एंत गर्व आहा पळय, गर्व अहंकार आहा पळय, तोच व्हडलो वायट. त्या गर्वा वरली तो लुसिफर म्हणलो सकला पडलो. पूण आनीकलो सुंकागार, पूण तो सुंकागार पयस रावून आपली दिश्ट सयत सर्गाक उबारूंक धैर्य घेनासतना फकत आपलें हृदय बडोवन म्हणलो तो मुखार येवंक येता, हांव फावो न्ही. सोमी हांव तुज्या पांयां तळा येवंक, तुज्या हजरपणांत हांव येवंक फावो न्ही. देखून पयस रावून हृदय बडोवन म्हणटा, देवा म्हजे पातक्याची काकूत कर. म्हण पातका वळखता. कोणाच्या मागणी ताका मानवालें? हांव तुमकां सांगता. आतां सांगा. जेजू म्हणटा हांव तुमकां सांगता, हो मनीस देवाक मानवालो जावं. तो मानवालो न्ही वो फारीजेव. सुंकागार देवाक मानवालो भाव भयणीनो. पाताक वळखताना देवाक आमी मानवता, खाल जाताना आमी देवाक मानवता. आमी हेरांच्या आमी फावो न्ही म्हणलें ते एक चिंता दवर न्हू. देवा मुखार येताना देवाक आमी मानवता. देखून आज ही गरजेची. देखून आमी एका काळार कशें आसलें कितें आसलें तें आमी उडास कान वय सोमिया. मिसाच्या हर एका बलिदाना वेळार आमी म्हणटा न्ही सोमिया तूं म्हजे भितर येवंक हांव फावो न्ही. पूण उसार एकच उतार आनी हांव बरो जातलो म्हूण आमी सांगता. तें म्हणलें शताधिपतीन वय म्हजो साकोर. देखून एक खालतेपणाचे मागणी. देखून आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकता सिराकाच्या बुकांत वचवर 35 आनी वोळ 12 तावन ह्या खालतेपणाक कसलो हें आसा पळय प्रतिफळ आसा म्हणलें देवाचें उतर आमकां दाखोवन दिता. ऐका सिराक 35:12-18. कित्याक सर्वस्पोर नितीदार आनी तो पक्षपात करिना. ना ताका पक्षपात ना, ताका मानवची जी न्ही. तूं या हांव ग्रेस त्या दुबळो हर एकल्यानी ताका मानवाचें. मनीस जाल्यार हर एकल्यान. पदवेदारांनी मानवाचें आनी पदवी नासलेल्यांनी मानवाचें. देखून तो पक्षपात करिना. दुबळ्या विरोध तो कोणायचो पक्ष घेना. वय कोणी ग्रेस मनीस येता तर ताका किरीटा दिता म्हणून न्ही संवसारी देवा बरी ना. पयर एक हांवें जस्ट न्यूज आयकलें. त्या न्यूजांत ती सांगता म्हळ्यार ते एंकर सांगता कोणाक कितें जाय जाल्यार ते वशीकरण करून दिता खंय तो ज्योतिशा.
आतां एका चेड्याक एका चेडवाचेर मौन जालांत जाल्यार चेडवाक त्या चेड्याचेर मौन नांत जाल्यार वो खंय ज्योतीश आसा खंय वशीकरण कर कशें तें तो चेडो ताच्या मोगार पडला न्ही ते चेडू कशें तरी हाच्या मोगार पडचे बरी करता आमचो देव करताय तसो पक्षपात आसा ना तो ताका फावो न्ही तर फावो न्ही तें ताका फावो न्ही तर फावो न्ही देव सार तांकां गांठोवंक पुरो देखून हांगा कितें वाचलें देव दुबळ्या विरोध तो कोणायसोय पक्ष घेना कोणायसो तो पक्ष घेना अन्याय जाल्ल्या मनशाचे मागणे तो आयकता तुका अन्याय जाला तुका कोणें हें केला कोणाक उलो मारची गरज ना त्या सुंका घरा बरी सरस्पराक उलो मार पळ्यांनी तुका कोणें अन्याय केला जाल्यार वकिलाक धरी नाका कोर्टाक वचनाका ह्या सरस्पराक उलो मार सांगून हांगे तुज्या पक्षान कोण झुजता तूं शांत राव म्हणा कोणें तुवें हात ह्या बोटीक उखलची गरज ना म्हणा कोणें समी तूं पळय हांव तुजो सेवाक म्हाका कोण वायट करता देखून म्हज्या ह्या सेवेंत कितले जाण म्हजे विरोध उपराटलात कोणा विरोध हांव उपराटोंक ना कोणा विरोध कितें कांय करूंक हांव वचोना सगळें तो करता तूं म्हजें काम कर हांव तो करनच आसा देखून खंयच्या एका दुबळ्या धाकट्याक अन्याय जातना सरस्पर उगो रावना अनाथाचे विनवणेचो तो तिरस्कार करिना देखून तुजें सांगून हांगे जोवांच्या वांजेलां तो 14 निवळ 18 आनी 19 कितें म्हणा जॉन 14:18-19 हांव तुमकां अनाथ बरी ताणें सांगलां आमी संवसारांत अनाथ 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 म्हणटा आमी संवसारांत विविध म्हणटात हेल्पलेस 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 म्हणटा खंय जावन येता म्हजो आदार म्हाका केदींकच बगून एक घडी बगूंक ना हांव संवसारांत अस्कत हांव संवसारांत निराधार हांव संवसारांत म्हाका सगळ्यान सांडलां म्हणलें म्हज्या मती कितें ना बोदलाक सेमिनारींत आसतना एक नाटक केल्लो उडास आसा हांगा त्या नाटकांत एक पोद केल्लें तें पोद म्हाका उडासा गेलें देवा म्हाका सगळ्यांनी पळय सांडला म्हणून एक पोद केल्लें तें म्हाका उडासा गेलें तें पयलें आतां बापय सांडीत तरी आवय सांडीत तरी ओ संवसार सांडीत तरी तुजी म्हणली सांडीत तरी आवय तुका सांडीत आयकलां न्ही आयजाय 49:16 या 15 आयजाय 49:15-16 एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरत गाय आवय विसराता आपल्या कुसवाच्या भुरग्याची ते दया करची ना गाय पूण ती पर्यंत विसरात जाल्यार हांव तुका विसरचो ना देखून हें उतार आयकून म्हज्या पक्षान देव आसा हांव ताच्या पक्षान आसा तर देखून व्हडलो तुमी आयकलें अन्याय जाल्ल्याच्या पक्षान कोण झुजता देव झुजता सरस्वत झुजता अनाथांक कोण धैर्य दिता हांव तुमकां अनाथ बरी सोन घालचो ना हांव तुमच्या सांगाता ती वळ वाचता जॉन 14:18 जॉन 14:18 हांव तुमकां अनाथ बरी सोन वसना हांव तुमचेशी परत्यान येतलो आनी थोड्या वेळा उपरांत संवसार म्हाका पळय वचो ना जेजू वळखल्या उपरांत संवसार देवाक दोळ्यांनी पळोवंक खुशी व्हरता तूं आनी हांव आमी भावार्थाच्या दोळ्यांनी पळोवन आसा म्हजो जेजू म्हजे सवे आसा म्हजो बाप म्हजे सवे आसा पवित्र आत्मा म्हजे सवे आसा ताजी कृपा म्हजे सवे आसा ताजी सकत म्हजे सवे आसा ताजी जन्माय म्हजे सवे आसा ताजो उजवाड म्हजे सवे आसा संवसारी मनशांक ते दिसना देखून हांगा संवसार म्हाका पळोवंक शकचो ना पूण तुमी म्हाका पळयतले कित्याक हांव जियेता सता रुपार निती रुपार मोगा रुपार कुरप्या रुपार उजवाडा रुपार जन्म्या रुपार सक्त्या रुपार आत्म्या रुपार खाकुलते रुपार पवित्रपणा रुपार भगवनपणा रुपार कालतापणा रुपार सादेपणा रुपार बळ्यापणा रुपार हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात त्यास तुमी आपणायला तर जोडला तर तुमी जियेतल्यात देखून आज हें धैर्य कोणी नाटलं कांय फरक पडना बापा तूं आसाय कितें हांव आयिल्लो एकलोच हांव येता एकलोच कोणी आयल्यात की म्हणजे सांगता कोणी येवंक तयार आसात की म्हणजे सांगता कोणी ना खंय पळय पूण कोण आसलो म्हणजे सांगता कोण आसा म्हणजे सांगता कोण आसतलो म्हणजे सांगता
जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा, जेजू म्हज्या गरजांत म्हाका पावता, जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा, जेजू म्हज्या गरजांत म्हाका पावता. हांव सोडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळटा. हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका. बेश्टेन सिंकांताना हांवें घडोवंक नात. निश्चिंत निर्भीत, केदें कसो निराश जाल्लो ना. ओ ना तो ना ती ना ते ती ना ती गेल्यान ती गेल्यान अशें बांबयन ताच्या हातान पडचें म्हळ्यार, ताकाच तुवें समर्पीत जावचें म्हळ्यार, तूं सगळें करूंक शकता म्हणल्यार सर तूं. हांव सकता तो सक्तेवंत, हांव अस्कत तो बळवंत. आनी मुखार कितें म्हणलां अस्कत मनशाक विधवेच्या विळापाची बेपारवा करिना. विधवी ताका उलो मारतना विधवी म्हळ्यार ताच्या गोवा कोणें येला, दिल्लो कोणें, येलो कोणें, मागीर तूं खाल्याक बो मारताय. पळया न्ही अब्बा गो मेल्यार एक बायलांचे रडणे कितें दिल्लो कोणें, व्हरचें कोणें, ताका अधिकार ना. दिवंक अधिकार हा खंय ताका व्हरूंक अधिकार ना. ह्या फुडार रडा नाका जायत की. कोणी वचून दी पयलें, तो वचून दी ती वचून दी. हो तुमी घट्ट धरला तुमच्या बायलांक आनी घोवांक. अर्थवो आतां म्हाका म्हज्या घोवाचो आदार आसलो, सोम्या तुवें ताका म्हजे तान पयस केलो, म्हाका विधवी केली. आतां सांबाळीचें कोणें म्हाका सांबाळचें कोणें, ताणें सानी कोणी न्ही. म्हज्या देरान न्ही, विधवीन सांगून नजो म्हज्या बाब्यान म्हाका, म्हज्या देरान म्हाका म्हणून. म्हज्या देवान कित्याक हांव सांगता म्हळ्यार रोंबाजे तुमचे थंय बाबा दिल्लय ताणें व्हरचें. ताणें जॉबा बरी तुवें आनी हांवें म्हणाचें कितें म्हणाचें जॉबाच्या बुकान वचवर एक देवान दिल्लें देवान व्हेलें, म्हजें मोडलें सर काली जालें, मातयेक जालें मातयेक गेलें, आंगा कितें उरलें. देवान दिल्लें देवान व्हेलें, म्हजें मोडलें सगळें खाली जालें, मातयेक जालें मातयेक गेलें, हांगा कितें उरलें. जॉब कितें म्हणटा आयका, जॉब चॅप्टर 1:21. आनी ताणें म्हळें विणगो हांव म्हज्या आवयच्या गर्भांतलो भायर सोडलो. गो सोड बायल सोड एक उस्तूर सयत नातलें तो येताना. विणगो हांव परतून वेतलो न्ही, पयलें विणगो हांव म्हज्या आवयच्या गर्भांतलो भायर सोडलो, विणगो हांव परतून वेतलो. सर्वेस्परान दिलें सर्वेस्परान काडून व्हेलें. सर्वेस्पराचें नांव सदैव जावं. एक मागणेक बाय हाट करा. आतां गो मेल्यार बायल मेल्यार म्हणून न्ही, हे मागणें गो मेल्यार बाय मेल्यार त्या झाडां म्हणून खंयचें जाल्यार कितें आसलें काल तुजे कडेन आज ना जालें की भायर पडलें. देवान दिलें देवान. हांगा केरळ बसून आसा, केरळची आवय हांगा आसा वादिवंक आयली रडोन म्हाका केरळाचे सगळे फायल मिस जालां. काही मिस जावना तें आसा थंय. हांवें सांगलें तिका मारयाक काल येयल्ली न्ही ती न्ही, ते दिवंक गेलें ना ती युनिवर्सिटींत, थंय सोडलां खंय. आतां गेलें ना, ते खंय वचोना, खंय आसा थंयच आसा. ते तुका खंय आसा म्हण कळीत ना, ताका केरळा की खंय आसा म्हण कळीत ना, ताका कळीत आसा तो तोंड दिता म्हणलें. आतां बसलां थंय वचून आमी तक्षण धैर्य सांडटा. हर एका घडींत आमी तक्षण धैर्य सांडटा. म्हण हांगा कितें म्हणटा देवाचें उतार. आतां कितें वाचलें विधवींक कितें म्हणटा तो. विणगो हांव म्हज्या आवयच्या गर्भांत हांव आयिल्लो भायर सरलो. विणगो हांव परतून वेतलो. सर्वेस्परान दिलें सर्वेस्परान काडून व्हेलें. इतलीं वर्सां ताणें भलायकी दिल्या की ना. आतां बिगडल्या वेळार आमी कित्याक दुरसाचे देवाक. इतलीं वर्सां दिलें, खावंक दिलें, जेवंक दिलें, न्हेसोवन दिलें, एक दीस जेवंक नातलें कितें जाता. इतल्या दिसा आमच्या पळय एकलो आसा न्ही, दिसाक कितले 20-25 फावटी आपणाची ड्रेस बदलिता वय मू. आनी आमकां एक दीस खंय गेल्ले आमी कांय उस्तूर व्हरूं ना, कांय व्हरूं ना. एक दीस आमी तेंच उस्तूर घालना नासल्यान कितें जालें, उडो लायकोंक ना. 40 वर्सां गल्लीत मुस्ताकी कितें जावना पिंदूंक ना आनी गल्ले वानो
विक्रमाच्यो न्ही. ताणें सांगलें विक्रमाच्यो न्ही, कोणाच्यो? उडाच ना गे. आनी आमकां एक दीस अय्यो हांवें हाडूं ना, हांवें बदलूंक हाडूं ना, घालूंक हाडूं ना. ते 40 दीस गल्ल्यांत घालून रावल्यात खंय. आतां तुमी गल्ल्यांत घालले नाकात न्ही. म्हणचे हांवें थोडे फुटी आमकां उपाशी रावंक पडल्यार कितें, देवाकार गांधी भिये नाकात. इल्ली सरप जिरता. हे दीस आमकां पावसांत भिजोवंक आसल्यार व्हडली बरें नितळ जाता. इल्लें थंड जाता, मातयें थंड जाता, भितर तकली थंड जाता. शेळ येता म्हणजे शेळ जाता आमची चिंते नाकात. आमी कितले थोडे फुटी बिजूड म्हणटा आमी. कितें आमी म्हणटा धैर्य सांडटा. आमकां जॉबा बरी, देवान दिलें देवान व्हेलें, सदैव जावं. आज दिल्लें, फाल्यां तो काडटालो, फाल्यां काडल्यार परवा म्हाका दिनाय तो. दिवनाय. दितान कितलें येता? अर्ध वास दिलें गी, दोट्ट्यान दिलें. वाव, तूं जॉबा बरी संपूर्ण तर समर्पीत जाताना कशें पळय. म्हाका 2009 भायर गेलो, खाली केलो वय मू, आतां दिलांगी ना. तितल्यान दिलांगी, ते जाण आसलें दिलांगी. तुमकां कळीत ना, ताज्या वांनी 10 वांट्यांनी 100 वांट्यांनी चड म्हाका दिला. कित्याक ताका हांव विश्वासी रावला. देखून ताका हांव कालतो रावला. देखून आतां फाटीं वचून मुखार वास. विधवेच्या विळापाची बेपारवा करिना. विधवेच्या पोल्यां वयल्यान दुखान देंवतात न्हय. तिचे आस्कार सुस्कार दुखांचे कारण जाल्ल्या मनशाक गुन्यांवकार करतात न्हय. सगळ्या काळजान देवाची सेवा करता तो ताका मानवतलो. आमची दुखांक ताज्या बुतलेन बरोवन दवरला म्हणटा न्ही गे दावीद राय. 56 आनी वर्स खंयची गे आसा ते. म्हजी दुखां तुवें सिस्टलेंत बरोवन दवरलाय म्हणून देवाचे उतार सांगता. देखून तूं रडटा तर सोम्या मुखार रड. म्हजे कश्ट तुवें मेजल्याय. म्हजी दुखां तुजे शिसलेन बरोवन दवर. खंयचे ते? आयजाया कीर्तन 56. सॉरी, कीर्तन 56 8. वय आयजाया न्ही. कीर्तन 56 वर्स 8. विधवेची दुखां तो कितें करता पळयता. आनी उपरांत तिचे आस्कार सुस्कार दुखाचे कारण जाल्ल्या मनशाक गुन्यांवकार करतात न्हय. सगळ्या काळजान देवाची सेवा करता तो ताका मानवतलो. सगळ्या काळजान कोण देवाची सेवा करता. देखून काल मागणी केल्या पावना. काळजान कोण ह्या आसून येवन हांगा जायते फावटी पळयता ब्रेस्तारा थोडे फावटी एकलीं दोगांत आसात. ती येवनात म्हणून पुरोन बसना. आयिल्लीं दोगां जाल्यार हांगा बरें करून जाण पुसून नितळ करून येतात. विनवणीच्या मागण्याक थोडे फावटी आज ही येवनात ती येवनात, कोणाकी कांय पडोना. पाटी पळयन बुकार आसली 4 वरां सॉरी 3 वरां मागून येतात. देखून सगळ्या काळजान कोण समयाची सेवा करता तो ताका मानवता. ताजी मागणी कुपाशी पावतली. पळयान गी तो जाल्याची मागणी कुपांचेर कोण बसला. कुपांत हांवें एक ताळो आयकलो वय मू. कुपाच्या सिंहासनार कुपांक कोण आसा. तुजे मागणी कुपांक वचून तोपतले म्हळ्यार थंय वचून ताका कुट्टितले. कोणाक कुचिले करतले. तुजी मागणी ताका वचून थंय कुचिले करतना तो वगे बसताय. कोण हाच्या तक्षण कांडिता अशें तुजे मागणे ताज्या कुपांत वचून तोपतले. कलत्या मनशाचे प्रार्थन कुपांक तोपता. कलत्या मनशाचे मागणे प्रार्थन पळया न्ही त्या सुंकाकाराचे मागणे कुपांक तोपले. तशें ते आपल्या शेवटाक पावसर विशेव घेवचे ना. देखून तूं मागताय खंयच्या शेवट म्हळ्यार एक उद्देश आसा की ना मागण्याक. खंयच्या गरजे खातीर मागता न्ही ते शेवटाक पावता म्हणसर कितें जातलें. पावसर विशेव घेवचे ना. विशेव घेवचे ना. ते मागणे निरंतर. देखून आदल्या हप्त्यान सांगला धैर्य सुखय नासतना कितें करचें आमी मागणें करीचे. वडोली भावान सांगलें न्ही पेद्रूचें दुसरें पत्र वचो 4 वर्स 7 2 Peter chapter 4 verse 7. पेद्रूचें दुसरें पत्र वचो 4 वर्स 7. 1 Peter 4:7 गी. सर्वस्वचो शेवट लागीं पावला. देखून गडबड नाकात. शांत रावूंक प्रयत्न करा. तवळ मागणें करूंक तुमकां साध्य जातलें. परतून वाचती वळ पयलें पत्र पेद्रूचें पयलें पत्र पळय मू 4. सर्वस्वचो शेवट लागीं पावला. देखून गडबड नाकात. शांत रावूंक प्रयत्न करा. तवळ मागणें करूंक तुमकां साध्य जातलें. आनी गडबडल्या वेळार राग येयल्या वेळार मागणें करूंक जायना बाबा.
शांत असताना मात्र मी मागणी केली वडूळ बरेक त्याने दाखलो दिलं वय मग फर्स्ट किंग चॅप्टर 19 and verse 10 तावन एलिया थंय धांवता फळाफळ घेता वय मग फळाफळ घेवन देवा थंय आसरो सोदता वय मग भुंय कंपनीन ताका देव मेळोंक ना आनी कितें जड वारें आयलें देव मेळोंक ना वय मग आनी कितें जालें तें परत तिका वाचून काड 1 King chapter 19 verse 10 to 14. सर्वस्परान ताका म्हळें भायर सर आनी सर्वस्परा मुखार दोंगरार उबो राव. उपरांत सर्वस्पर ते वाटेन उतरोन गेलो. सर्वस्परा मुखल्यान एक व्हड बलिश्ट जड वारें मारले. त्या वाऱ्यान दोंगर फुटयले. त्या वाऱ्यान दोंगर फुटयले आनी कडपांचो चुरो केलो. पूण सर्वस्पर जड वाऱ्यान सर्वस्पर ना. जड वाऱ्या उपरांत भुंयकांप जाली. भुंयकांपनी ती सर्वस्पर ना. वास मुखार. भुंयकांपे उपरांत उजो आयलो. त्या उज्यान ती सर्वस्पर ना. उज्या उपरांत एक हळू ल्हान आवाज आयकलो. हो आयकतच ताणें दगल्यान आपले तोंड दंपलें. तो ताळ आयकून दगल्यान तोंड दंपलें आनी भायर सरून तो भुंयारान भितर सरचे कडेन रावलो. एका ताळ्यान ताका म्हळें एलिया तूं हांगा कित्याक आसाय? तूं शांत आसतना तुका आयकूंक मेळटा देवाचो ताळो. हें बँड वाजप फेस्त आनी गम्मातां आनी दाबाजो आचारांत तुका देवाचो ताळो आयकूंक मेळना. देखून ह्याच जाग्यार वर विंगड जाग्यार थंय आमकां भितर पळय बायलो आवाज भितर येना अशें कशें आमकां देवान हांगासर हाडलां पळया. देखून आज सांपावला बऱ्याच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी सांगूंक शकता कित्याक असल्या परिस्थितींत आमकां कितें जालां देवान तयार केलां. सांपावलाक तयार केल्ल्या बरी कितें केलां आयका. 2 Timothy chapter 4 verse 6 to 8 पयले आयका. हांव आतां म्हाका बली कसो बेटोवचे स्थितीर पावलां. पळया न्ही इतलो काळ कितलो वावुरला तो संपूर्ण तार समर्पीत जाल्ल्या उपरांत आतां बली कसो बेटोवच्या स्थितीर पावला. हांवें वेसो वेळ लागीं पावला. पळया न्ही तो सुरसुर ना. हांव इतले वावर केला देवाक महिमान दिवन ताच्या राजा खातीर वावरला ताच्या एकवटांत रावन वावरला देखून म्हजो वेसो वेळ लागीं पावला. म्हजें झूज हांव बरें झुजलां आनी देवा खातीर हांव झुजतां. जेतना हांव झुजलां ताच्या राजा खातीर हांव झुजलां देखून बरें झुजलां. शेवट पर्यंत म्हजें दाव हांव धांवलां. मात्र न्ही ताचे खातीर हांव धांवलां. म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला. ह्या सर्वांत भावार्थ सांबाळला हें गरजेचें. केतिंकस कोणी आसों दी वसों दी सोडून दी कोणी कितें म्हणून दी तुजो भावार्थ सांडे नाका. भावार्थ हांवें सांबाळला. आतां नितीवनपणाचो मुकूट म्हाका तयार दवरलेलो आसा. हो मुकूट नितीचो मुनसुबेदार म्हणटात तो सोमी त्या निमाण्या दिसा म्हाका दितलो. ह्या खातीर तुजो म्हजो आमचो शेवट कितें. हाज्या पयलीं एफेसकारां पयल्या पत्रांत हांवें सांगलां न्ही ह्या वर्सवर 6 आनी वळ 16 गी कितें शिरस्त्रांत जावं दी न्ही सत न्ही ताजे उपरांत लास्ट बाच्यावेचें देणे जावं दी तुमचे शिरस्त्रांत. कसली बाच्यावी? तुमचे शिरस्त्रान म्हणून कसली बाच्यावी? आत्म्याची बाच्यावी. देखून हांगा ताच्या भावार्थाद्वारे पावलान कितें सांबाळला? ताचो आत्मो सांबाळला. देखून कसलो कुरो ताका तयार आसा? नितीवंतपणाचो कुरो ताका तयार आसा. नितीचो मुनसुबेदार म्हणटात तो सोमी त्या निमाण्या दिसा म्हाका दितलो. म्हाका मात्र न्हय ताच्या येण्या कत्रे घेवन आसलेल्या समेस्तांकी तो दितलो. देखून आतां मागण्याचो शेवट कितें? हांवें तुवें आमी मागाचें कितें? त्या येण्याक ती घडी उडोवला आमी आयकलें न्ही फेस्तां मारची आनी घाले आमाल पिवन ते पळय हें बंद करा. ती घडी केदां येतले म्हणून आमी नेना. देखून कळना आसा मागणें करा कित्याक तो वेळ केदां येतलो म्हणल्यार आमी नेना. सो मागीर एकवटांत रावा तो घडी तो दीस ती घडी केदां येतले म्हणल्यार आमी नेना. देखून तो महिमेचो कुर्रो आपणाच्या खातीर न्ही. हांगा 5 दिसांची रितीर जाली आमी पिकनिकाक या जावं बरो. काल 5 दिसांची रितीर जाली हांगा वडावळेची रितीर देखून पोर जाली ब्रेस्तार जाली वय मू. शुक्रारा केदाळ आमी येतले. शुक्रारा येवच्या नाका सांतेन भोवया. थोड्यांक तशेंच जालां. देखून खंयचो अवकाश आसा तुमी वगडोचो न्ही भाव भयणीन. देखून मागीर सांगता न्ही गी मुखार 18व्या वळींत 16व्या वळींत 18वी वळ पळय. म्हाका पयले पटी तनकेक उबो केल्ल्या वेळार कोणूच म्हजे पक्षेन रावलो. कोणी हाची गरजूच ना. तूं सोम्याच्या एकवटांत आसा जाल्यार तुका तणकेक उबो केल्ल्या वेळार तुका खंयचे म्हणटा खंयच्याक उबो केल्ल्या वेळार ना. हांगा सांपावल म्हणटा सोमीन्स सगळ्यांनी म्हाका सांडून घालो. सगळ्यांनी म्हाका सांडलो. हाच्या खातीर देव तांकां गुन्यांवकार करिना जावं. देखून सगळ्यांनी सांडल्या रे सोडल्या रे तांकां देव गुन्यांवकार करिना जावं. पूण सोमी म्हजे बगल्यानच रावलो. कोणे सांडल्या रे तो आमकां सांडी सोन कोणे फटयल्या रे आमकां फट
बरें कोत्ता आमकां आनी देवाचें उतर तेन्ना सांगता सांपाव लागतो अनभोग जाला सो मी म्हज्या बोगलेनच आसलो आनी ताणेंच म्हाका गठाय दिली आनी ताणें म्हाका गटाय दिल्ली देखून हेर जातीच्यांनी कान दिशें म्हजे मरिफात सुवार्थ संपूर्ण तरान परगट जाली आतां जाल्यार म्हजे मरिफात या आमच्या भावा मरिफात सुवार्थ परगट कोण दिता बळ धैर्य दिता बळ दिता सदां कोण दिता बळ कोण म्हज्या बोगल्याक आसा संस्थोगी पदवेदारगी अधिकारीगी कोणी म्हजे हे म्हाका ह्या हुद्द्या खातीर नेमलेले कोणीगी कोण आसा 31 वर्सां तोच आसा म्हज्या बोगल्याक उजव्याक दाव्याक मुखल्यान फाटल्यान म्हज्या सांगाता म्हाका धैर्य दिता आनी अशें सिंहाच्या घासांतलो हांव बाचाव जालो सिंहाची घास म्हळ्यार असली सिंह जायचे म्हणना तुजो वैरी देवसार गरज घालतल्या सिंहा बरी ओ सिंह म्हणजे सैतानच्या कुतांत्र्यांत हांव ताच्या शाड्यांत्रांत हांव ताच्या मंत्रतंत्रांत हांव ताच्या पुराय आनी खंयच्या या मोसांत हांव घासांत हांव पासांत हांव कोणे म्हाका सिंहाच्या घासांतलो हांव बचाव जालो सर वायटांतलो आनी की सुमी म्हाका निवारतलो बोला न्ही येदो बचाव केला मात्र आनी मुखारी तोच बचाव करतलो आनी आपल्या सर्गींच्या राज्यान शाबीत वन पायतलो देखून इतली वर्सां जाली म्हणटा ते रिटायरमेंट न्ही इतली वर्सां जाली म्हणटा आतां यात न्ही तरणाटे दाटे मोटे ते मुखार समज ना आनी मुखार कितले दीस आसात कितली वर्सां आसात आकाय समी म्हाका ताकद दितलो सकत दितलो बळ दितलो आनी म्हाका वेळ येताना निमाणी कितें म्हणटा सर्गींच्या राज्यान शाबीत वन पायतलो सर्गींच्या राजाक वन पायतलो देखून वस्सू हुस्को मासनी इस्सू उमेद कितें म्हणटात इस्वुर्बा पावलाक आसली हेंच धैर्य हेंच बळ वस्सू बावडत इस्पातेनी ताका आसली तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक आसा तर आमी भियेना आमी एकसुरी न्ही आमकां कोणें सांडला म्हणलें चिंता भियेना बदलाक आमी केदाळय बापा सोय पुता सोय पवित्रात्म्या सोय एकवटलेली देखून आमकां कांयच उणें जावचें ना देखून असोलो भावार्थ आमचें तें हर एकल्या तें उदेवन सोम्याच्या कामांत निरंतर उर्बेन वावरूंक तो आमकां कृपा आदार आशिर्वाद दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमेन समर्पिता जेजू समर्पिता समर्पिता जेजू समर्पिता तुझ्या सेवेक मुझे जीवित तुझ्या सेवेक मुझे जीवित मोगान तू स्वीकार कर मोगान तू स्वीकार कर काणिक जा मुझे सर्वस्व काणिक जा मुझे सर्वस्व समर्पिता जेजू समर्पिता समर्पिता जेजू समर्पिता म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्पदेदार देव बापा मानता तसल्यान जा म्हूण तुमी मागात तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेखेपच्या बेचादावा सर्वीस पौस मानून घे सर्गींच्या मोगळा बापा सदांच कालत्यापणान तुजे सशी येवंक आनी विश्वासीपणान तुजी सेवा करूंक आनी आमच्या भावार्थान थीर रावंक आनी सदांच तुज्या उतरा प्रमाणे जिवंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस सर्वेस पोराक आमच्या देवाक दिन वसूया सर्वेस परा पवित्र बापा सर पदवीधरण सस्नाच्या देवा सर्व खाली आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ खैदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या कामचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यावरी आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतलें तो मौन सालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें झेत व्हरून पुना जिवंतपण उगडापेंक केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पळयत परजा तुका झडून घेतली देखून देवदूतान समज भक्तां सांगाती
तुझ्या महिमेचे कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. दरबाराचा सर्वेस पोतो सर्गारी संसार भरला तुझ्या वैभवा तुझ्या वैभवा ओम सगे तुका जय ओम सगे तुका जय ओम सगे तुका जय सर्वेश्वराचे नावे दाता जय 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 ओम सगे तुका जय ओम सगे तुका जय ओम सगे तुका बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या सुम्यांच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्या कुशीन कश्ट मरान सोसूंक ज्या दिदान उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शोसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हण तुमी समज घेयात आनी अंतल्यान पियेत म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सचणी कराराचें रगत पदकाचे बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडता सगट परगट Jesus मेरो Jesus जीवन सारा Jesus बाबा जेच्या मरण आसूं आनी ताचें पुनर्जीवनपण आमी भक्तीपण उडास करता जिवीत सोंडे सडवणची कास तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता. जेजूची कूड रगत सेवतेला आमी समेस्त तांकां पवित्र रत्नार एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पर के प्रितुमेच्या विस्तारलेले तुजे पयस सभे समजे देव परजस तुज्या पुत्र क्रिस्ता समी सोडवून नावळकल्या बावडता आमचो बावट घटक तिरक त्याचे एकवटांत आमी जीशें कर तसं उजवाडांत आमी सलाशें कर तसं दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडाशें कर. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान ते सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें तें पर जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. आमकां बरें देवाच्या संगती बागेन धर्मतान सर कळ्ळें तुका मानवल्यान तो सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकांय वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यो जेजू वरवीं त्यो जेजू सांगता त्यो जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडून धरच्या आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमच्या सुकलेल्या हांव बक्षिता तशें तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतली विघ्नांतले अनवारांतले अवघडांतले सतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नातार मोरनांतले स तेच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आशेंतले मरेकार केसले पिडेशेड्यांतले स तेच्या काळोखांतले स रितीच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय ददोसकाय संपूर्णकाय सोसणीकाय कुशलकाय तशेंच ल्हानविकाय तुमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज जेजू क्रिस्ताचे येणे भरोशानत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतें सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे कुशे परमेन तिका आनी आमकां शांती दिन एक वडान सांबाळ तुजे त्या राज वर्साले त्या ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सगळे आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां.
देवाचे शिडे संसाराचे पाप कटतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडे संसाराचे पाप कटतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडे संसाराचे पाप कटतले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक वेता ती आमच्या जत्यान क्यास थाडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकीन वखदांतल्यान जावं. पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आमी सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुमिया तेजे भितरचे म्हाका पावना क्रिस्तची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू. आमेन. जेजू मुजो मोगाचो सूर्यो, जेजू मुजो शांतीचो दर्यो, जेजू मुजो मोगाचो सूर्यो, जेजू मुजो शांतीचो दर्यो. ताचे बरी कोणी ना, ताचे सारको मेळचो ना, ताचे बरी कोणी ना, ताचे सारको मेळचो ना. सदांच मुजो पत्नीचो, सदांच मुजो पत्नीचो. जेजू मुजो देवाची शेळी, जेजू मुजी देसाची सावळी. जेजू मुजो देवाची शेळी, जेजू मुजी देसाची सावळी. ताचे बरी कोणी ना, ताचे सारको मेळचो ना, ताचे बरी कोणी ना, ताचे सारको मेळचो ना. सदांच मुजो पातयेणेचो, सदांच मुजो पत्नीचो. जेजू मुजो जिणयेचो उजवा, जेजू मुजो कोडींतलो उजवा, जेजू मुजो जिणयेचो उजवा, जेजू मुजो कोडींतलो उजवा. ताची बरी कोणी ना, ताचे सारको मेळचो ना, ताचे बरी कोणी ना, ताचे सारको मेळचो ना. सदांच मुजो पत्नीचो, सदांच मुजो पत्नीचो. जेजू मुजो सर्वांक बरो, जेजू मुजो सदां काळहिरो, जेजू मुजो सर्वांक बरो, जेजू मुजो सदां काळहिरो. ताची बरी कोणी ना, ताचे सारको मेळचो ना, ताचे बरी कोणी ना, ताचे सारको मेळचो ना. सदांच मुजो पातयेणेचो, सदांच मुजो पत्नीचो, सदांच मुजो पत्नीचो. प्रार्थुया. बापा वर्तो संतोष आज आमकां तुज्या उतरावर येवन तुवें आमकां सता मिस्तर गोट सर्गीच्या राजाचे कळीत केल्या मात्र न्ही जायतो वेळ तुज्या आजारपणांत रावून तुका वळखोंक तुका आयकोंक तुका जाणा जावंक मात्र न्ही तुजे कडेन वय भावार्थ दोन आमच्या गरजां खातीर मागोवंक की तुवें आमकां धैर्य दिलाय देखून हो भावार्थ आनी की सांबाळूंक आनी ह्या एकवटान सदांच जियोंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस पो तुमचे सव्वे आसो, तुमचे सव्वे आसो. सरपद वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवंक वेच्या त्या जेवणाचेर
जेवण तयार केल्या भाव बहिण्यांचेर, त्या जेवणा उदार पोंद दाखयल्या धणींचेर, सेवा दितल्या सर सेवकांचेर, विनवणी करतल्या भाव बहिण्यांचेर, हांगा येवन जेजूक वळख केल्या क्रिस्ताचे म्हणल्यार हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा. देवाचे